तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रथ मका जेजू पाव मका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रथ मका जेजू पाव मका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रथ मका जेजू पाव मका जेजू हात धरून तू सलई माका मोग करून तू शिकय माका हात धरून तू सलई माका मोग करून तू शिकय माका हात धरून तू सलई माका मोग करून तू शिकय माका ये मुझे लागे राम मुझे संगी ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रात मका जेजू पाव मका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रथ मका जेजू पाव मका जेजू सत्य ते कळई माका वाटली तेची दाखई माका सत्य ते कळई माका वाटली तेची दाखय माका सत्य ते कळई माका वाटली तेची दाखई माका सत्य ते कळई माका वाटली तेची दाखय माका ये मुझे सोवे घर जीवित नव्हे मुझे सोवे कर जीवित नव्हे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रात मका जेजू पाव मका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रथ मका जेजू पाव मका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रथ मका जेजू पाव मका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचं एक वर्ष सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सोवे आसो देवान सगळ्या रचनेक रचली आणि तांकां आशीर्वाद दिवन म्हळें वाडा आनी सडा संवसार भरा पण देवान मनशाक रचलो केवळ संवसार भरोंक मात्र न्ही जेजून आमकां विसलें कित्या खातीर फळ दिवच्या खातीर आनी कसलें फळ उर्चेत असलें फळ दिवच्या खातीर हें उर्चेत असलें फळ कितें जावन आसा आमी अंतरलेल्या नंतरी मेल्ल्या नंतरी हो संवसार सांडल्या नंतरी तुज्या जिनियस फळ हेरांनी जोडीस जेजू मरण पावन आतां 2026 वर्सां जाल्यार ताज्या जिनियस फळ आमी जोडून आसा त्याच प्रमाणे तुज्या म्हणजे आमच्या जिनियस फळ हेरांनी जोडचे खातीर कशें भी मातयेंत पडोन तें किरलाता जड जाता त्या जडार फळां जातात फळांत आसल्यो बियो परत जायतीं झाडां उत्पन्न करतात तशें तुज्यान म्हजें आमचें जिवीत तुज्यान म्हजें आमचें बरेंपण अशें हेरांच्या जिवितांत जायतीं फळां उपजशें करचें जिवीत जायजें हें जिवीत जिवंक देवान तुका आनी म्हाका आमकां ह्या तुजें म्हजें आमचें जिवीत सुफळ करूंक देवान आमकां जिविताचें बीन दिलां तें जावन आसा देवाचें उतर तें आमी स्विकार करया आनी आमचें जिवीत सुफळ करया त्या वरी मुखल्या जनांगा की आमी जोडलें तें जिवीत तांकांय फावो जातलें तसलें जिवीत जिवंक आमी सुकल्या अंतर जेजू लागचें बोगसाने मागया तसलें जिवीत हेरां सगळें वांटून घेवंक की आमी सुकल्या अंतर एकामेका लागचें बोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवाक आनी दुख्खां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संपाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदादी आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो सुमिया
krótko, sumiaka krótko, Krista ka krótko, Krista ka krótko, sumiaka krótko, sumiaka krótko. महिमा देवावून सर्गी आणि शांतीचे इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वोदयदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या थोर वैभवापासो आम्ही तुका वाखाणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत बापाच्या तुझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इतक्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुझ्या उतार आम्ही सत मन मानून घेऊन त्या सता मुखांतर आम्ही आमचे जिवीत सुफळ करूंक आणि उरचत असले फळ दिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. कोरिंगारांक दुसरें पत्र अध्याय 9 ओळ 16 पर्यंत. 2 Corinthians chapter 9 verses 6 to 15. भावांक केल्लें उदार दान. इतले मोतीन वोरा जो कोण थोडेंस ओमता तो थोडेंस लुंवता जो कोण धाराळ ओमता तो धाराळ लुंवता. हर एकलो आपल्या काळजान निर्णय केल्ले प्रकार दिव रोडून म्हणले बरी न्हय सुरसुरे करनी न्हय कित्याक हास्त्या तोंडांत दितलो देवाक मोगासो. तुमचे ते सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा उदार आतान ताणें दुर्बळांक वांटलें ताचे दान धर्म ससनाक बाळटा. ओमतेल्यांक बी आनी खावप्याक उंडो मेळसो करता तो देव दराळ मापान तुमचो बियाळोय सडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो. तुमचे उदार मन आनीकी विस्तार करचे खातीर हर एक वाटेन तुमकां तो ग्रेस्त करतलो आनी तुमची काणीक आमचे वरवीं साबार जाणांक मेळटास देवाक ती अर्गां दिवंक पावतली. असले माया मोगाचे सेवे वरवीं देवाच्या लोकांच्या गरजांक पावलेले बरी जातले मात्र न्हय जायत्या लोकां तावन देवाक अर्गा स्तुती मेळलेली बरे जातले. हे माया मोगाचे सेवे वरवीं तुमच्या भावार्थाची तुमी रुजवात दितात म्हणजे क्रिस्ताची सुवार्ता तुमी मानतात तशे पाळटात म्हणून आनी तुमचे लागीं कितें आसा तें तांकांय आनी हेरांकी उदारपणी तुमी वांटून दितात म्हणून समजून तो लोक देवाक अर्गां दितलो. देवान तुमचे वयर आपली अपार देणी ओतल्यांत देखून तुमचे ते मायपासाच्या उमाळ्यान भरून तुमचे खातीर तो लोक मागतलो.
वर्णूंक नजो जाल्ल्या ह्या देण्या खातीर देवाक जावं अर्गा. वर्णूंक नजो जाल्ल्या ह्या देण्या खातीर देवाक जावं अर्गा. देवाचें उतार हे देवाचें वडोपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ सर्वाज्ञा भक्तीनी आणता. तुझ नियमा पूर्वे नाव पाळटा. तुझे सर्वोपदेश हांव ते पातेता. सोम्यान सोमो करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आवाजवर 12 वळ 24-26 पर्यंत. John's Gospel chapter 12 verses 24 to 26. सतत हांव तुमकां सांगता गोवाचो खण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या खरीत तो एकोडोच उरता. तो मोरा जाल्यार तेस्ट फळ दिता. जो कोण आपल्या जिवा सोमो करता तो आपलो जीव होगडावन घेता. जो कोणी ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासनीक जिणेक सांबाळटा. कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. सुमेची सेवा करून बापा तावन तो मान आपणावंक खुशी व्हरतले. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, माय लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड वॉट आय मेक ऑफ माय लायफ इज माय गिफ्ट टू गॉड. माय लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड वॉट आय मेक ऑफ माय लायफ इज माय गिफ्ट टू गॉड. म्हजें जिवीत देवाची काणीक जावन आसा आनी जें कितें हांव म्हज्या जिणेंत जाता ती जाता म्हजी काणीक म्हज्या देवाक. देवान तुका एक बरी काणीक जावन रस लागिना. व्हरता सोबाहें रस लागिना. आनी आपणास इल्लेशें ल्हान कर रस लागिना. कीर्तन 8:5 आनी 6 कितें म्हणटा आयका. Psalm 8:5 and 6. तुका आनी म्हाका आनी आतां इल्लेशें ल्हान कर रसला. आयका तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय. इल्लोसो ल्हान केलाय. महिमेसो आनी मानासो मुकुट ताचेर घालाय. कोणाचेर? सुकण्यांचेर, जनावरांचेर, मनजातींचेर. कोणाचेर? आमचेर. आमी कितें मांगडांगी? कोणाचेर? कसलो मुकुट घाला? महिमेसो आनी मानासो मुकुट ताचेर घालाय. पळ्यांनी कशें रसला. देवान म्हाका रसला ताच्या सारक्यासो. ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो. कोणीन म्हज्या बोरला श्वास जिवासो. संवसाराक हाडला गुर्तो मोगासो. देवान म्हाका रसला ताच्या सारक्यासो. ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो. कोणीन म्हज्या बोरला श्वास जिवासो. संवसाराक हाडला गुर्तो मोगा. देखून आमी मन जाती बरी जिवचे न्ही. मांकडां बरी आमी जिवचे न्ही. आमी मनशां बरी जियेचे, आंजां बरी जियेचे. मात न्ही देवाची रचना जावन म्हणजे देवाचें सारकें स्वरूप आमी आपणावन जियेचे. तेन्ना मात देवाक महिमा जातात.
देखून देवाचें हें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हणल्यार हांगा गुंडायन तुमकां वय मू कळ्ळां ना देवान तुका आनी म्हाका आमकां कशें रचलां म्हणून देवाचें सारकें कितें वडोली भावान उल्लेख केलो देव खंयच्या कट्टोनांनी ना मुर्त्यांनी ना बॉम्ब्यांनी ना इमाजेनी ना खंयच्याय वस्तूंनी ना फुलांनी फळांनी सुकण्यांत ह्या मनजातीन ना देव खंयसर बिडार करता आमच्या ते आमच्या काळजांत हाज्या पयलीं आमी आयकलें जेरेमियाच्या बुकांत वचप 3:16 आनी 17 ह्या फुडां टाबर्नाकल खंय आसा आनी सोल्ल्यापेट खंय आसा आनी खंय देवाक पुरून दवरलो जागो खंय आसा म्हूण तुमी सोदची नात म्हणटा देवाचें उतर ऐका जेरेमिया चॅप्टर 3:16-17 तुमची संख्या वाडून तुम्ही देश भरतस उलयता तो सर्वेस्पर तुमचे मदलो कोणूच परत केदींच म्हणचो ना सर्वेस्पराच्या सोल्ल्याची पेट ती कोणाच्यानच मनांत येवची ना सर्वेस्पराच्या सोल्ल्याची पेट त्या सोल्ल्या पेटेंत त्या आर्क पेटेंत देव आसा म्हणलें ते कोणाच्याच मनांत येवचें ना कोणूच ती उगडास करचो मात्र तसल्या सोल्ल्या पेटेसो या तसल्या कितें म्हणटा आर्क पेटेसो कोणूच उगडासी काडचो ना ती ना म्हूण कोणाकच बगचें ना आनी एक करूंक कोणूच सोदचो या ना देखून आनी एक आमी करया ते हांड दवरया म्हूण कोणाकच मदीं येवचें ना उलयता तो सर्वेस्पर तो काळ पावतस जेरुसलेमाक सर्वेस्पराचे शिवासन म्हणटली जेरुसलेमाक आतां जेरुसलेम कितें जेरुसलेम इस्रायलांत आसलें जेरुसलेम न्ही उडा म्हणजे बुकांत वचप 21:1-3 ऐका एक नवें जेरुसलेम स्वर्गांत देवान आयिल्लें तें जेरुसलेम व्हंकलेक नेटयल्ल्या बरी सोबयल्लें जेरुसलेम तें कितें ऐका किर्तन सॉरी उडा म्हणजे बुकांत वचप 21:1-3 तेद्वा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली नवो आकाश नवी पृथ्वी तातूंत कितें आटापन आसा पळय ऐका पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी ना पयलेंचे वसाजे पोरणे वसाजे आदले वसाजे पुर्वजांत आयिल्ले वसाजे वडोली भावान कितलें बरें करून आमकां विवारसयलां ते सगळें सोडीचे नाका तातूंत कांय ना ते पोकोळू पुट्टू पोल्लू पुस्कू बाबा सत कळीस जाल्ल्या उपरांत ते तुका आनी म्हाका आमकां समजना तातूंत कांय ते पोकोळू ते पोल्लू ते पोट्टू तातूंत कांय आतां एका बियांत ते पोल्लू बीन जाल्यार तूं धरणींत किरलात जाल्यार किरलाताय फळ दिताय उत्पन्न जाताय ना मू तरी आमी तसल्या पोल्लू पोट्टू बियांक आनी येवन जियेल्यार आमचें जिवीत पोट्टूच जाता बदलाक आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम पळयलें आतां हें नवें जेरुसलेम कितें जावन आसा ऐका होरेताक मेळोंक वेचे होकले होरेताक न्हवऱ्याक मेळोंक वेचा होकले बरी नेटोन आयत तें तशें तुका आनी म्हाका आमकां नेटयचे व्हंकलेक नेटयल्ल्या बरी आतां न्हवऱ्या खातीर व्हंकले कशें नेटयतात तुमी जाणात व्हंकल्यो तुमी सुमार हांगा व्हंकल्यो कश्यो व्हंकल्यो जाल्ल्यात कशें तुमकां नेटयल्ले आदलेसो बरो करून रोस पुसून ताज्या पयलें बरें पार्लराक वचून पुराय कितें निंगी आहा कशें सोबयतात तशें होरेताक मेळोंक वचा व्हंकले बरी सोबयलेलें तें नवें जेरुसलेम आतां पाटी वडो कितें म्हटलें जेरेमिया चॅप्टर 3:17 आर्क पेट सोदची नात सोल्ल्या पेट सोदची नात कोणूच ती उगडास काडचो ना ती ना म्हूण कोणाकच बगचें ना आनी एक करूंक कोणूच सोदचो ना उलयता तो सर्वेस्पर 17वी ओळ तो काळ पावतस जेरुसलेमाक सर्वेस्पराचें शिवासन म्हणटली हें जेरुसलेम ह्या जेरुसलेमांत जेजू येवन सर्वेस्पर येवन बिडार करता सर्वेस्पराचें सिंहासन कितें जातलें वडो सांगला पयलें सर्वेस्पर म्हणलें इजाय आमकां आकाश म्हणजे सिंहासन धर न्ही म्हज्या पांयाची मणय पूण आतां सर्वेस्पराचें सिंहासन कितें काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू तूं ये रावोंक जेजू देखून ह्या जेरुसलेमांत तो बिडार करून कशी व्हरता देखून तुजी म्हजी आमची कूड जायचे ताजें सिंहासन तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन तांणी येवन बसका घेजे त्या मात्र तो तुजे थंय आसा जाल्यार तूं निर्फळ जायना तुजें जिवीत निर्फळ जायना सुफळ जाता कित्याक जेजू कितें म्हणटा हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन ओम तुज्या मापान
तो तुझे ते बिडार करता जाल्यार जिविताची बी कोण? जिविताचें बी कोण? तें बी तुजें तें आसा जाल्यार तें तशेंच उरता गी. हें बी किरला आतां तुजें जिवीत कितें जाता? सुफळ जाता भाव भयणीनो. फळ दिवचें तसलें जाता. आज पळय न्ही विलपी मेला वय मू गेला ना. पूण तास जो कितें म्हणटात जिवीत असो प्रतिपळ वय मू येताचें जिवीत आनी की आमी उडास काडटा ना. कितें सोडून गेला आमकां? कितें सोडून गेला मिनाक? ताळो सोन वचोना. ताज्या ताळ्या मुखांत ताका दिल्या जन्माया मुखांत तुका आनी म्हाका आमकां परत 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 उगडास काडूंक भोव वर्ता बरी जायत ती उतरां आनी पदां वय सोडून गेला वय मू. आतां आमी उडास काडटा काली काली नाशच्या खातीर गी. ती आमकां थोडे फावटी कांत येतात गी ना, थोडे फावटी आमकां शीड येतात गी ना, थोडे फावटी आमकां परत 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 आमचें तें प्रेयरान उपजाचें करतात गी ना, करतात गी ना. आतां सोडया विलपी काल एक दाखलो मात हांवें दिलो. जेजू आसा गी गेला? खंयच्या रुपार आसा? खंय आत्म्या रुपार आसा गी? जेजू ह्या संवसारांत कुडी रुपार ना जाल्यार भाव भयण्यो सर फळां तुका म्हाका आमकां दिवन गेला. ताजो आत्मो आमकां देणे जावन दिवन गेला वय मू. ताजो मोग ताणें आमकां दान जावन दिला वय की न्ही. ताजी कृपा आमच्या देवाळाशी केल्या वय की न्ही. ताजी खाकळो ताणें आमकां दाखयल्या वय की न्ही. ताजी जानवान ताणें आमकां भरला वय की न्ही. आनी कितें ताजो उसवाड आमकां दिवन काळो कांतावन आमकां उसवाडान ताणें हाडला. कितें ताणें दिवंक ना? संतोश ताणें दिला आनी शांती ताणें दिल्या, समाधान ताणें दिलां, धैर्य ताणें दिलां, बोळ दिला आनी कालें दया मायाक खाकूळ ताणें दिलें. खालतेपण, सादेपण, बळेपण, मनशापण, देवासपण, भक्तीपण हें खंय तावन आमी जोडलें? संवसारांत हांव न्ही. जेजून आमकां हाडलें पळय आज दिवन गेला. आज भाव भयणो आमर तो तशेंच आतां आमी उडास काडटा जाल्यार जेजू बरी तेल सचलें जिवीत हेर कोणानी सोडून वचूंक नात, आमच्या खातीर दवरून वचूंक नात वय मू. आतां तुमच्या आवय बापूय अंतरल्यार तांच्या भुरग्यांक कितें तरी हांवें एक बरो दाखलो दिल्लो न्ही तुमकां. गोंयांत जाल्लें घडीत वय मू. भुरगीं आसलीं परगांवांत आनी 2012 इस्व्यांत आवय आनी बापूय सरिल्लीं आनी आदल्या वर्सा 2023 वर्सांत तीं हांगा गोंयांत येताना आवय बापायन कितें सोडलां म्हण पळया म्हणटाना तांच्या नांवार आसलो जागो विकूंक. ह्या तांच्या नांवार आनी कितें आसा म्हणटाना बँकाचे लॉकार उक्तें करताना बंगारी आसले कितले करोड? 3 करोड खाली कॅश आसले. पूण दवरले केदाळा 2012 इस्व्यांत मेळिल्ले केदाळा 2023 इस्व्यांत कांय उपकारा पडले? कित्याक उपकारा पडना? 2012 इस्व्यांत आशिल्ल्या त्या 1000 रुपयांच्या नोटांक 2023 वर्साच्या वर्सांत कांय मोल? पण जेजूचें तशें आसा गी. ताज्या उतरांक ताज्या उतराक मोल आसा गी. सौम्य तुजें उतार जिविता वाट म्हजे उजवाडयता, धैर्य दिता, बोळ दिता, सदां बळटा, जिवीत म्हजें सुफळ कर. पळया न्ही सोडून गेला. तुकाय म्हाकाय आमकांय मुकल्या सगळ्या जनांगाक संततीच्या संततीक तो दिवन गेला. बाबा आवय बापायन सोडून गेल्ले काल इल्लेशें आसलें काली भुरग्यांक मात नात्रां मेळटाय, नात्रांक मेळटाय, पुंतुरांक मेळटाय, संतुरांक मेळटा. कोणाक मेळ्ळ्या रे? इल्लें पुताक इल्लें दुवेक वय मू तें वांटून वता वय मू. पूण जेजून दिल्लें, जेजून सोडून दिल्लें. ह्या जेजू सोडून गेल्लो तें जिवीत चिंतून पळया भाव भयणीनो. त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां रसला खावन जेवण माजा मारून धनीक भार शिताखार जावन जिवंक न्ही. आतां गांधीजीचें नांव आमच्या भारतांत वय अमर आसा वय मू. कित्याक? तो कितें तरी सोडून गेला की ना? आमच्या देशाक कितें हाडून दिवन गेलो? स्वतंत्र हाडून दिवन गेलो वय मू. पूण सस्नासो स्वतंत्र कोणें आमकां जोडून दिला? स्वता वरवीं. कोणा वरवीं? कोणें? जो सांजेला वस्वर 8:31 आनी 32 जॉन 8:31-32 तुमी म्हज्या उतरांक काल जशा जाल्यार तुमी म्हज्या करे शिस्त जातल्या. तुमी 7 जाणां जातल्यात 7 तुमकां सुटका दितले. आमकां कोणी सुटका दिली? ऐका आपणाक सत म्हणटले सुदेवा. आपणाक म्हणजे जेजू कोणाय की न्ही. वडोली आमी परत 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 कित्याक सांगता गे म्हळ्यार वडोल भावान बऱ्यांतले बरें उतार दिले. भाव एंड्रू बऱ्यांतले बरें उतार दिले. कितें?
आमी नवे नवे सोदून येता वय मू हे पिटी सत कळलेली आपल्या नवे सोदची गरज आसा की ओल्ड इज गोल्ड म्हणटात कितें वय मू ओल्ड इज सबार जांच्या घरांनी एंटिक्स आसा एंटिक्स एंटिक्स म्हाका गुत्ता तुमकां पोरण्यो वस्तू दिवंक नात आमचो बिल्डर आसा JBS बर्टन ताजे कडेन 1990चे कार आसा काळ्यांत दी म्हळ्यार दिना ते पाप्पाच्या उडासाक ताच्या पाप्पाच्या उडासा दवरला पूण एंटीक म्हणटा आमी पूण चड मुखार वचचे ना पूण एक उड आसा वय मू सोडून येता पूण कितें आमकां पळय पोरणे आसा तें म्हळ्यार आंतू कितें आमकां कळलां सत तें आमी धन रावचे आतां जेजू पोरनो गिनो देव पोरनो गिनो सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस जें कितें अशें बदलना काल आज सदां सर्वदां तें सदांच नवें तें बदलना देव बदलता जाकोबाचें पत्र 1:17 जेम्स चॅप्टर 1:17 हरी एक उत्तम दान कितें आसा तें जाणा जाल्यार उपरांत तें प्रिजर्व करा तें सांबाळून दवरा 2 म्हयने ओगडाय नाकात उत्तम दान आनी हरी एक संपूर्ण देणे मात्र जें कितें संपूर्ण परफेक्ट परिपूर्ण संपूर्ण देणे आतां कोहिनूर म्हणटात कोहिनूर वज्रा खंय गेला इंडियांत खंय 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 वचून रान्नीच्या किरिटार आसलें आतां परतून हाडूंक पडटा वय मू ते आतां बदलूंक जाय तांकां कशें म्हणी पाटी हाडिचे म्हणून तसलें नाका आमकां पूण हें संपूर्ण देणे सर्गींत आयलां येता सगळ्या उसवडाचें मूळ कारण जावन आसल्या बापा तावन तें देंवन बापा तावन देंवन आयलां तें सांबाळा जें कितें बापा तावन देंवन आयलां तें सांबाळा तुजी कूड बापा तावन आयल्या की सांगा ना तुजो जीव तुजो आत्मो कूड दीस वेताना कितें आतां बदलता 2 म्हयने जीव कितें तुजी कूड पोरणी जाता वय की न्ही पळय तूं काळे आसले केस आमचे कितले जांचे दोळे जाल्यात वय की न्ही दांत जडल्यात कूड पोरणी जाता पूण जीव कसो देवान रचलो तसो दिसान दीस भगवंतपणी पवित्रपणी शुद्ध दवरल्यार पवित्रपणी तुवें सांबाळल्यार तो पोरनो जायना तुजो आत्मो पोरनो जावंक नजो तो आनी कितें देवाच्या उतरावरी बरो करून कितें म्हणटात हांव उलयल्या उतरावरी तुमी येदोळसो बेंडून सवरून नितळ जाल्या देवाच्या उतर आमकां आमचो जीव आनी आमचो आत्मो नितळ करता हांवें सांगलां तुमकां जुवांच्या वांजेलांत 63 जॉन 6:63 कूड खंयच्याच उपकारान आज साबार जाण कुडीचे गुलाम जाल्यात आमी मनशाचे गुलाम न्ही जाल्यार साबार जाण हांगा आसले आमी आमच्या कुडीचे गुलाम जाल्या आयका जीव दिवचो प्रेरक पूण तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय मनीस म्हळ्यार इंग्लिशांत आसा फ्लॅश इज युजलेस मनशाची कूड खंयच्याच उपकाराना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची म्हळ्यार न्ही ती उतरां तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो नितळ करतात आतां हांगा येवन तुमी सबार काळतान हांगा येवन तुका आनी म्हाका आमकां नितळ कोणें केला उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केला उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केला जिवीत दिलाय उदारपणी तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तूं आज जिवीत आमी जोडलां तें जिवीत तुज्या कुडीक संबंद जालें आनी तुज्या जिवाक संबंद जालें देखून जीव दिवचो प्रेरक तुज्या जिवाक बळ दिवचें तुका भलायकी दिवची तुज्या जिवाक सुटसुटीत करचें उर्बेस्त करचें कोणें खावून न्ही कोणें पवित्र आत्म्यान जेन्ना मरी पवित्र आत्म्यान भरली कितें जालें म्हजो जीव जिवांत उल्हास भरलो जेन्ना आत्मो तिजेर दिवन आयलो तिच्या जिवांत जेन्ना शिसांचेर आनी मरयेचेर आपोस्तलांचेर पवित्र आत्मो देवन आयलो तांच्या जिवांत उल्हास संतोष उर्बा उमेद बोळ भलायकी धैर्य वय की न्ही केल्ल्या वेळार मेळ्ळें केल्ल्या वेळार कोणा मेळटालें सांगा म्हाका केदाळ मेळटा पवित्र आत्म्यान भरुल्ल्या वेळार आज हें जायत्यांक कळीत ना
देखून सो जीव दिवस प्रेरक आत्म्यान म्हळ्यार अर्थ वो भाव भयणीनो आनी तो आत्मो जोडीचे जाल्यार देवाच्या उतरा मुखांतर आमी आमकां कितें करीचें संपूर्ण तरान ते उतार कितें आमकां दाखोवन दिता त्या प्रमाणे आमी जियेसात कितें दाखयता आयकुया आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया कोरिंथीकांक बरयलें 2 पत्र वचपार 9 आनी 7 ते 15 पर्यंत इतले मोतींत वरा देखो ना तुका आनी म्हाका आमकां केवळ हांगा संवसारांत हाडलां खाया जेवा न्हिदा उठा आनी मोरा त्या खातीर न्ही साबार जाण खावो पिवो जावो तितल्यान जालां खाना पिना सोना बाद में जाना हे नाही तुझे मुझे आमचे जिवीत भाव भयणीनो आज जर एकल्यांचे तुजे आमी कोणाक तरी एक उपकारा पडसो मनीस जायचे हांवें जर निखार शिताक भार जावन नजो कोणाक तरी म्हज्या जिवितांत हांवें कितें बरें केल्लें जायचें म्हजे वरी कोणाक एक जिवीत लाभल्लें जायचें एक बरी वाट तांणी जोडिल्ली जायची बरी देख तांणी पळयल्ली जायची आज जर एकल्याचे मोतीन हें जाय हांवें केदाळ तुमकां सांगलां एकच कोणें सांगून आमी बरें जावेत खंय ह्या आनी कोणाकी पळोवन आमी बरें जावेत खंय आनी थोड्यांक हेरांनी सांगल्लें आयकून म्हळ्यार वाचून पळय स्वंत बुद्धी स्वबुद्धी म्हणटात न्ही आका कोणाक म्हणलें गौतमाक कितें म्हणलें गौतम बुद्ध तो कितें करतना ध्यानोदय ताका कितें जालें ज्ञानोदय जालें वय कोणें सांगिल्ल्या वरवीं कोणाक पळयल्या वरवीं वरें विंगड जाग्यार वचून ताणें ध्यान केल्ल्या वरवीं ताका ज्ञानोदय जालें वय आनी थोड्यांक कितें जाता कोणें सांगिल्ल्या वरवीं कावन्सिलिंगाक येता वय कोणें दिल्ली देख पळोवन ते तांकां ज्ञानोदय जाता वय वय की न्ही आनी कोणें पळयल्ल्या वरवीं तो बरो जाला जाल्यार आमी कित्याक बरो जावन नजो वय की न्ही ताजी एकच साक्ष ताजें एक जिवीत पळोवन आज आमकां साबार जाण आमकां एक देख वय की न्ही वरती देख कोण तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत बऱ्यांतलें बरें जिवीत जिवंक शांतीन देख गी जेजू देखून आमी सेमिनारींत आसतना आमकां तो बूक काड्डाय आसलो वाचूंक इमिटेशन ऑफ क्रायस्ट कोणाय सोदून पाटलाव करताय तर कर पाटलाव दारामी जेजूचे पाटलाव दारामी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे पाटलाव दारामी जेजूचे पाटलाव दारामी जेजूचे पाटलाव दारामी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे पाटलाव दारामी देखून आज तुज्या दोळ्या मुखार कोणाक दवरताय जाल्यार दवरा जेजूक न्ही कोणाक खंयच्या सेवाकाक दवरी नाकात खंयचो सेवाक जावन असो तुमचो कितें म्हणटात एक तुमच्या दोळ्या मुखार एक गुर्त कोण जायचे Acts chapter 2 verse 25 दावीद रायज जावन इस्रायलांत 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसून बऱ्यांतलें बरें राजवट केतानी चलोवन कोणाक मुखार दवरलो दोळ्या मुखार दवरलो ऐका ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो कितें उणें आसलें दावीदाक ग्रेस्त तो रावळ्यानांत रावतलो कितल्यो पोतिन्यो कितल्यो राणयो कितले सेवाक पूण कोणाक आसताने आपल्या रावल्यार ताणें मुखार दवरलें गी ग्रेस्काय मुखार दवरली गी सोबाय मुखार दवरली गी पदवी मुखार दवरली गी सिंहासन मुखार दवरलें गी कोणाक मुखार दवरलें देखून आज आमी हर एकल्यान उरलें कितें आमची पदवी कितें आमचें शिकाप कितें खंयचे लेखाक येना भाव ते मुखार दवरना तुमचे सर्टिफिकेट मुखार दवरनाकात भावां भयणीनो हांव तो शॉक जालो म्हाकाच शॉक जालो हे आमचे दोग भाव हांगा काम करतात वय विजय आनी सिमोन वय ते हांगा येवच्या पयलें तांचो धाकटो भाव अनूप म्हणलो हांगा काम करतालो कुलीचें काम आनी तशें ताकात म्हणून तो म्हळ्यार तांच्या सगळ्या हातूं गांवांत आमचे आदिवासी क्रिस्तांव आसात ताचे कडेन उलोवन हांकां दोगांक हांवें हांगा सर आपोवन हाडलें आनी पोर उलयता उलयतना ते म्हणाले आतां अनूप केदाळ येता परतून केदाळ येता ना तो एक आतां परिक्षा बरयता कसली परिक्षा गे म्हणे फादर ताजी MA जालां आतां ती परिक्षा बरोवन खंय तरी कॉलेजीन ताका ती प्रोफेसरचें काम मेळटा गी म्हणून तो एक एग्जाम बरोवंक फाटीं रावला म्हणाले MA केल्लो भाव भयणीनो हांगा साबार काळ फाटल्या 4-5 वर्सां जावन हांगा ते सिमीट कालोवचे रेंवोवचे पातळोवचें काम करना आसा मागीर हांव ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक मेळ्ळो काल तांचें काम करून सो तूं कितलें शिकला साबा वंदने ಕೂಡ ಹೋಗಲಿಲ್ಲ ಕೈ ಸಹಿ ಹಾಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬರ್ತದಾ ಸಿಗ್ನೇಚರ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬರ್ತದಾ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಬರ್ತದೆ म्हणालो एक क्लासी शिकोना वो तांचो काल म्हणटात
दोनी आनी ते MA केल्ले दुसरे आसात हांगा थोड्यांचे 10th जालां PU जालां कॉलेज जाल्या हांव कितें सांगता म्हळ्यार पळय त्या भावांनी तांची शिकाप मुखार दवरलेंगी हांवें विचारलें ताका जाल्यार तितलें शिकून थंय कित्याक काम करूं थंय ताणें प्रोफेसर जावन काम केल्यार ताका मेळचे खाली 6,000 या 8,000 फादर पण हांगा कुलीचें काम करून म्हयन्याक ताणें 20,000 25,000 जोडूंक जाता शिकाप खंयच्याक उपकार ना म्हणून ताणें दाखोवन दिलें पूण खालतो जावन पळय ह्या कामाक तो देवा मुखार सोम्या तुवें म्हाका बॉल दिलाय भलायकी दिलाय हांव खंय जाल्यार वचून तुवें म्हाका हांव थंय गेल्यार वाट दाखयल्या म्हाका थंय वचून काम करूंक दिसपरतो ग्रास सोडूंक आज बांबयन आमी कोणाक मुखार दवरलां आमी जेजूक मुखार दवरता जाल्यार आमी आमचें वडपण मुखार दवरिना आमची पदवी मुखार दवरिना आमची राजवटकी मुखार दवरना आमचें कितें म्हणटात नांव आमी मुखार दवरिना कोणा मुखार दवरता सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून तुताचे करया सोम्याचे नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुतिता पळय न्ही बाबा सोम्याच्या सेवेंत तुजें खंयचेंच संवसाराचें वडपण मुखार येवंक नजो दावीद राय म्हणटा न्ही किर्तन 84:10 ताच्या राजांत त्या उंबरार एक पहरेदार जावन काम करूं की म्हाका मेळ्ळ्यार तें म्हजें भाग्यस म्हणटा साम 84:10 तुज्या आंगणांत काडचो एक तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रासड बरो नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे पळया दावीद राय कितें म्हणटा नश्ट्यां सांगता अधर्म्यां सांगता वायट इश्टां सांगता नाका रावा नाका थंय रावच्या बदलाक म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचें चड बरें हुंबरा कडेन रावंक मेळ्ळ्यार रे म्हाजे भाग म्हज्या देवाच्या घरांत ताच्या मंदिरांत हुंबरा कडेन हुंबार म्हळ्यार कितें आलतार गी वेदी गी आंतेंगी बसका गी भायर दारा कडेन म्हाका उबें रावंक मेळ्ळ्यार रे कितले जाण नात आमचो पयलेसो राष्ट्रपती तुमी जाणात गी KR नारायणन ताका इस्कालांत भितर घेनातले तो भायर रावन भायर जनेलार रावन भायर रावन लो अशें कान दिवन आयकून शिकल्ले खंय KR नारायणा विशयान तुमी वाचा बायोग्राफी म्हळ्यार पळया न्ही कितें एक उर्बा पळया देखून सभासदांक भितर अवकाश नासले भायर चित दिवन तुमी जाणात गे तो सेंटरींग वो आसा मेस्त्री आसा सेंटरींग मेस्त्री इनवास तो त्या दिसांक बाईंचें काम चलतलें आनी बाईन तो सोक घालूंक म्हणून ते एक जाण देव उरले दोगांक देवून सोडून सवय आसा एकल्या सवय ना पूण सगळें जाल्ल्या उपरांत सांजेर ताका वयर वडटाना तो खाली दोरयेर अशें दोन रावल्लो एक कितले 30 फिटांची बांयत वयर येता तर म्हाका येवंक जायना म्हणजे हात पांय कामतात हांव सोडटा हांव पडटा म्हणालो वयरता तितल्या वयरता सोडटा हांव पडटा म्हाका कांय ना पांयांक कांय सपोर्ट ना खाली दोरयेक दन रावल्लो मागीर वयर आयलो म्हणटा दोगांनी दन कशें ताका वण भायर घाल मागीर ह्या सेंट्रींग मेस्त्रीन म्हाका सांगलें तुमी थंय मागणें करतल्यात फादर देखून आज ह्या अवघडांतले आमकां देवान राखलें म्हणालो तुमचें आराधन चलतलें थंयसर भितर ना जाल्यार वो आज हात सोडलो जाल्यार सकला पडलो जाल्यार कितें जातें त्या अनभावाट्यांनी तरी कोणाक मुखार दवरलो आज भाव म्हयनो कित्याक तुमकां अशें ल्हान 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 स्वताची कितें म्हणटात संदेश दिता हांव तुमकां त्या दळा मात्र आमी आमच्या एका कामांत सुफळ जाता कोणाक आमी मुखार दवरला ताका आमी मुखार दवरला जाल्यार हर एक तुजें काम कशें जायचें म्हणून आतां एक आयच्या पयल्या वचपांत कुरिंदकारां वयलें पयलें दुसरें पत्र वचवर 9:15 पर्यंत इतलें मतींत व्हरा आतां इतलें आयकल्या उपरांत मतींत व्हरा इतलें सारकें मतींत व्हरा जो कोण थोडेंच ओमता तो थोडेंच लुंवता वय की न्ही इल्लो वेळ पुरो तूं इल्लो वेळ पुरो देखून आज तुमी सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां पर्यंत हर एक हप्त्यान 2 दीस बसता जाल्यार बाबा इल्लें ओमतात की जायते ओमतात कोण इल्लेशे येगडी येवन तकले बघून नमस्कार करून येता वय मू सभार जर आमच्या क्रिस्तांव भावांनी पळय तांच्या देवाळांक येताना गेले गांठ वाजयली केले गेले वय मू सभार आमचे क्रिस्तांव गेले वय मू हांव कितें सांगता तुमी इल्लेशे ओमतात इल्लेशे लुंवतात
जो कोण दाराळ ओमता कोण दाराळ ओमता तो दाराळ लुंता वय तुवें देवम्या कितलो वेळ दिलाय इल्लोसो वेळ दिला तुका इल्लोसो वेळ तर तोय दितलो सगळें तुजें जिवीत तुवें ताका दिलाय सगळो सर्वस्व तो ताका दितलो तुका दितलो सर्वस्व दिता सर्वस्व दिता सगळोच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सर्वस्व दिता सर्वस्व दिता सगळोच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता देखो न्हय कंप्लेन करनाका सुम्याक तुवें म्हाका हें दिवं ना तें दिवं ना तुवें कितलें दिलां सुम्याक तुवें कितलें चीत दिलाय गमन दिलाय कितलो वेळ दिलाय कितलें तुजें बळ दिलाय कितली तुजी सकत दिलाय कितलें तुजी देणी दिलाय कितलें तुजी तालंतां दिलाय कितली तुजी सेवा दिल्याय हें गरजेचें आज दीस आनी रात सगळें म्हजें जीव सम्याच्या सेवे खातीर मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर हांव भेटोवनची येता ताणें म्हाका कांयच उणें करूं ना खंयचेंच कांयच उणें करूं ना कित्याक हांव जाणा सकाळीं म्हजें सय सांजेर सय म्हजें सय दनपारां म्हजें सय सदां काळ म्हजें सय ताकाच ताणें म्हाका दिला हांव तुमकां सांगता भाव न्ही बेश्टें घाली चिंता आप न्ही नाल्यार 30 वर्सां वडोली भावान उल्लेख केलो न्ही ना आमकां कोणाची चिंता ना तो आमकां विरोधी वो आमकां विरोधी तो आमचो दुस्मान कोणी असले कितले जाण असले कोण सांबाळटा तो सांबाळटा म्हजें काम तूं कर तुजें काम म्हणली बसवणी तांणी केल्या हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर जिये म्हणून ताणें नवें जिवीत दिलां नाजाल्यार साध्य ना भाव न्हू देखून थोडेंच ओंपता तो थोडेंच लुंता वय तूं इल्लेशें वचून एग्जामाक बसताय वय कितले मार्क्स मेळटा सांगा तुमी सांगा तुका आलसायनी एक वर काम करता कितले सांबाळ मेळटा 8 वरां जाल्ले उपरांत परतून ओवर टायम करताय 4 वरां कितलो सांबाळ मेळटा वाव बरें कळटा तुमकां ओटी केल्यार ओवर टायम केल्यार डबल पेमेंट सोम्या खातीर ओटी केल्यार फोरबोलू डबल न्ही 4 times डबल न्ही फोरबोल म्हळ्यार फोरबो नकलात 4 times पळय चिंतन पळय वैज्ञानीक पळय तरी हांवें म्हजो वेळ सडयचो सोम्या तुमची हांवें सेवा आनीक वाडयचो सोम्याचे उतार आयकोवचे हांवें चड आनी चड आयकोंक वेळ दिसय थोडें सोमता तो थोडेंच लुंतालो जो कोण दाराळ ओमता कोण दाराळ ओमता तो दाराळ लुंता न्ही पळय म्हणचे न्ही आतां वडवी कोलोवचे न्ही ओ भाव आमचो तो केदार तो सांगता जावं पर आमची बहीण शांती कुच नंतर धडा बाडा मारता बरी करता ओ ताजो पवित्र पुस्तकांनी सकाळ तो सांज मुसो सगळो दीस तेंच करनासता वय मू वय की न्ही जानवाय कोणाक काका दिल्या की ताका दिल्या पवित्र पुस्तकाची जानवाय बाबा एंड्रूक दिल्या की आतांच्या कुशीच्या बोरीक शांतीक दिल्या सांगा तुमी शांती येवन एक हांगासर एक शिकून दिवन दी पळय कसो सार करची कशी पेस्ट करची कशी चटणी करची कशी हें नारवळ्याचे पोळे करचे सांगात कित्याक चड वेळ खंयच्याक दिता कोणें दिला न्ही हांवें तुमकां कित्याक दाखले तुमचे म्हळ्यार हें समजायचें तुमकां तूं खंयच्याक चड वेळ दिताय तातूंत तूं उत्तीर्ण जाताय तातूंत तूं प्रवीण जाताय वय मू वय की न्ही सोम्याक तुवें चड वेळ दिलाय जाल्यार खंयच्यान तूं प्रवीण जाताय सोम्याच्या सेवेंत सोम्याच्या कामांत सोम्याच्या वावरांत सोम्याच्या कृपेंत सोम्याच्या जन्मांत सोम्याच्या शांतींत समाधानांत संतोषांत उल्हासांत तूं आनी भरती जोडटाय तुम्ही साबार जाणा तुमी तितलो वेळ दिला देखून आज तुमकां सोम्यान तितली कृपा दिल्या भक्त वाडल्या तुमच्या थंय तुमी भक्त जोडल्या भक्त म्हळ्यार कळटा तुमी आमी सोम्याचे खरे भक्त ते वयर कितें बरयलां खरी भावांक केल्लें उदार दान वास मागीर मुखार हर एकलो आपणे काळसा निर्णय केल्ले प्रकार दिवं रडोन म्हणलें बरें न्हय
हे पुढे हांवें सांगलें न्ही तुमकां, नातू आनी आब गेले इगर्जेन बसले आनी आब येणे तेणे पळोवन कळले बांक तुटल्यात मोडल्यात हांगा सोमा बसोंक बांक पुराय हें जाल्यात पुराय काय म्हणटात मेळे जाल्यात फॅनां पळयात कितले कोयर आसा आनी घाले घुवानात आनी लायट गेल्यात जनेलां पुराय फुटल्यांत अशें म्हणटाना हांकां आमी इतले पयशे दिल्या रे हांकां सोमा करूंक जायना म्हूण आब नातवा कडेन पुरपुरताना नातवो घेत रावलो कितें म्हणटालो. उपरांत भेटोवण्या वेळार इस्मॉल घालूंक येताना आबान काडले आनी घाले 4 आणे. कितले घाले? तेदो नातू म्हणालो आबा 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 तुवें दिल्ल्या इतल्या पयशांक इतलें तूं पुरो, तुवें दिल्ल्या इतल्या पयशांक इतलें तरी केल्लें कितें बरयलां? हरी एकलो आपणे कालचा निर्णय केल्ले प्रकार देव आसा 12 जाणांक सुरात देव काही तुमकां हातू कोण दिता आमची चिंते नाका. सुरात केल्यार ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता. तूं हातू कोल दी देव कसो दिता? मालाखीच्या बुकांत वचवर 3 आणि 8 तो 11 जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. मालाखी चॅप्टर 3 वर्स 8 to 11. मनशान देवाक फसोंक जाता कितें देखून फटय नाकात. हाज्या पयल्यान सांगला न्ही हांगा इस्मॉलान थोडे फावटी बसाच्यो टिकेटी आसतल्यो. कोणें तुमकां वत्ताय केला इस्मॉलान तुमी पयशेच घालीजे म्हणून टिकेटी घाला म्हणांगी. आतां ह्या दिसांनी नात पण हांव तुमकां सांगता पयलें हांगा त्याच जाग्यार जाला. मागीर ते तुमी घाल्ले इस्मॉलाचे पराय कॉयन आनी पराय सुटे पयशांनी पराय आमी थंय मेस्ताना टिकेटी मेळ्ळ्यात. ओ कुशीन बसलो पळयत आनी कांय घालूं ना म्हणून तकून घालून सोडली. कित्याक देवाक फसयतात तुमी? कितें म्हणटात? मनशान देवाक फसोंक जाता मनशान देवाक फसोंक जाता गे. तरी पूण तुमी म्हाका फसोंक सोदतात. तुमी विचारतात आमी तुका तशें फसोंक सोदता. देवाक दिवच्यात आमी फसयता. देवाक दिवचो वेळ, देवाक दिवची ती चीत मौन, देवाक दिवची ती काणीक, देवाक दिवचे ते त्याग. हर एकाद आमी देवाक फसयता. कशें फसयता? तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी. दशमांश म्हळ्यार 10तलो 1 वांटो. आतां पयशे रुपार मात्र म्हणून चिंते नाका. 10तलो 1 वांटो म्हळ्यार पयशे मात्र न्ही. वेळांत ती 10तलो 1 वांटो, तुज्या फळांत ती 10तलो 1 वांटो, तुज्या देण्यांतलोय 10तलो 1 वांटो, मात न्ही तुका मेळिल्ल्या सांबाळांतलोय 10तलो 1 वांटो, तुज्या जानवांतलोय 10तलो 1 वांटो. 10तलो 1 वांटो म्हळ्यार खाली न्ही. तुज्या उर्बेंतलोय 10तलो 1 वांटो. तुजी उर्बा वडल भावान सांगलें न्ही हांगा तोंडांत जीप लॉक करून बसतात. भायर गेल्ले आसता लॉक भायर काडटना पुरो मागीर खोशे येता पटपट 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 करून 10तलो 1 वळो हांगा त्या 10तलो 1 वांटो हांगा भितर पटपट पटपट करून देवाचे उतार सांगोक हर एकान. आनी दानांनी तुमी म्हाका फसोंक सोदतात. म्हळ्यार दानां दिवच्या ती देवाक कितें दिवंक आसा तुमी फसोंक सोदतात. तुमचेर शिराप पडला. हांव सांगना. देवाक दिवचो वेळ, देवाक दिवचो जागो, देवाक दिवचो स्थानमान, देवाक दिवची महिमा, देवाक दिवचो कितें 10तलो 1 वांटो आमी दिनावंत तर बरोवन घाला. तुमचेर शिराप पडला. आमी शिराप मागोवन घेतला. तें बरयलां. पडला कित्याक? तुमी तुमचे सगळे राष्ट्र म्हाका फसोंक सोदतात. म्हळ्यार सगळे आमी फसयता. देवाक आमी लुटता. आमचो सरकार आमकां लुटता म्हणून आमी सांगता पूण देवाक दिवचे आमी दिनासतना रावल्या तर आमी देवाक हांव लुटता. म्हज्या मंदिरांत खाण आसचे खातीर तुमचे पुरते दशमांश. हें आतां कित्याक दशमांश दिवचें? आतां तुमी दुसऱ्या कडेन चिंतल्या चिंते नाकात. हांगा सारकें देवाचें उतर आयका. तुमी कित्याक 10तलो 1 वांटो दिसय? ताच्या मंदिरांत खाण आसचें खातीर. खाण म्हळ्यार काली पेज आनी चटणी, कालें बिरयानी आनी कालें तें न्ही. कसलें खाण? कुडीचें खाण जाय जे जिवाक संबंद जाल्लें खाण जाय जे आत्म्याक संबंद जाल्लें वय मू. हांगा तुमकां काली भितर कालें आमकां पेज आनी चटणी वाडटा आमी कितें वाडटा? कितें कसलें खाण तें? आत्मीक खाण. देखून हांवें तुमकां जाता सांगलां 30 वर्सां जावन एक फावटी तरी हांवें ह्या सुवार्थे खातीर कोणाकय हांवें अपील केल्लें ना, उलो केल्लो ना दिया म्हणून. पूण हर एकल्याच्या उदार मनान बऱ्या मनान दिल्ल्या वरी हांस हें काम बऱ्यान चलता की ना? चलता. म्हाका कामय बऱ्यान चलता मात्र न्ही जायत्या वाटांनी म्हणटात न्ही हर एका रितीन ह्या कामाक कितें जाय ती कितें म्हणटात सवलत्यो देवान आमकां करून दिल्या ना. बऱ्यांतलो बरो जागो, बऱ्यांतले बरे परिसर. सांगा कशें अशें बसून तुमी आयकल्लें आसा की? इतलें शांत वातावरण,
आसा गे सबार पोटी आमी चिंतेचे हे कितें दांतलो एक वांटो येताना हे मंदिरांत खाण आमी जोडच्या खातीर सकाळी तो सांज म्हणसर आमी दारा बस्त खाता न्ही गे सकाळीं एक जेवण जालें केलें गी ना जेवल्यात गी ना आतां आनी एक जेवण जेवता गी ना परतून दनपार परत जेवण आसा गी ना तें न्ही आत्मीक वय गे न्ही सगळो दीस पळया न्ही गे हां मंदिरांत खाण आसचे खातीर तुमचे पुरतें दशमांश भंडाराक हाडा पुरतें दशमांश आतां तुजे कडेन एकल्यान 10,000 गेले म्हण आतां वडोलता हांवें न्यूज आयकलें ते हातूं तामिळनाडूंत एका मुस्लीम भावान त्या हातूं केरळा जाल्ल्या त्या अवघडांत पुराय सगळ्यांची घरांक गेल्यात वय मू हजारांनी लोक निराश्रीत जाला वय की न्ही ताणें कितें केलां थंयसर सगळ्यांक जेवण तयार करून जेवणाक आपयलां तुमी जेवा जेवल्या उपरांत तुमचे कितले मोन आसा तितले पयशे तांच्या खातीर तुमच्या प्लेटी पोंदा त्या कोल्या पोंदा दवरून वचा म्हणून थोड्यान 10 रुपये दवरल्यात थोड्यान 20 रुपये दवरल्यात तो 50 थोड्यान 100 थोड्यान 500 रुपये म्हणून हांवें न्यूजांत आयकलें एकल्यान कोल्या पोंदा चक्कच दवरल्या 10,000ची चक दवरून गेला जेवलो कितल्याचे 10 रुपयांचे जावं पुरो पूण ताजें उदार कोण कित्याक पळया न्ही बाबा न्ही तसली परिस्थिती आयल्या थंय तांकां वायनाडांत सरी सुमार 2 किलोमिटर सर आसलीं सर घरां येदोळचो 400 वयर मोडी वयर काडल्यांत आनी कितलीं पोंदां आसात मातये पोंदां आसात सगळ्यांचें घर दार सगळो जागो सगळें वळोन गेलां कितलोसो लोक मुखार आयला तशें आमी दिताना पळया न्ही देव आमकां उणें करता गे खंडीत उणें करिना हे परी आतां म्हजी परीक्षा करा म्हण तदळबरांचो सर्वेस्पर देव सांगता दिवन पळया तुमचो वेळ दिवन पळया तुमचें गमन दिवन पळया म्हणजे एका शिकोवणेक तुमचें मौन एक शिकोवन चीत दिवन ऐका आनी पळया कितली जानवाय हांव तुमकां दिता पळया म्हणून हांवें तुमकां सांगलां 30 वर्सां पयलीं एकच रेतीर हांवें केल्ली लायक भावांनी तुमी दिल्ली ती रेतीर तुमच्या तसल्या लायक भावांनी आमच्या तसल्या ह्या जगांक दिल्ली रेतीर त्या दाळ हांव ह्या जाग जावन 5 वर्सां जाल्यात पूण मुखार बसून ते 7 दिसी सकाळीं 7 राती 8-10 पर्यंत चीत दिवन हर एका शिकोवणेक चीत दिवन लायक भावांच्या शिकोवणेक चीत दिल्ल्या वरवीं आज देवान म्हाका कितलें दिलां पळया कितलें दिलां पळया 30 वर्सां हजारांच्या लाखांच्या लोकांक आज मेळिल्ली जानवाय त्या देवाच्या उतरावरी उगडापी जाल्लें स्वता मिसर गोट उक्तें जाल्लें सर्गींचें राज मेळिल्ली शांती समाधान जडुलो संतोष उल्हास मेळिल्ली बोवळांनी भलायकी युर्बा उमेद ही खंय जावन आयल्या कॉलेजींत शिकतना नातल्ली सेमिनारांत आसतना नातल्ली दिवन पळया भाव भयणीनो आनी हांव तुमचे पासत मोळबाची दारां उगडून तुमचेर भरपूर आशीर्वाद इल्लोसोनी भरपूर आशीर्वाद तुमचेर घालतलो गी ना म्हण पळया तुमीच परीक्षा करून पळया सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एका जाग्यार मात्र देवान सांगलां म्हजी परीक्षा करा म्हणून ते दिवच्यात खंयच्यान न्ही सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एका जाग्यार ह्या विशयान मात देवान सांगलां म्हजी परीक्षा करा तुमी दिवच्यान दिवन पळया आतां दिवन पळया म्हणून कालें दुडू मात गी पयशे गी तुमचो वेळ तुमचें मन तुमचें हर एक देणे दिवन पळया आतां पाटी देखून रोडोन म्हणलें बरें न्हय रोडोन म्हणल्यार बरें दिनाकात पुरपुरोन दिनाकात भाव भयणीनो बरलाक हांगा कोणाकी पुरपुरचें म्हणना सोमिया म्हाका पयशांनी दिवंक जायना मागीर सेवेर उपार दिता आतां सबार जावन तुमी तुमच्या पिरगजांनी पयलीं आसलें सर्ती म्हण आसलें वय मू सत्री न्ही सत्री आज ना बरो अवसर आसा आनी सर्ती म्हण आसलें वय मू अर्थ कितें कोणाक पयशा रुपार दिवंक जायना ती येवन कितें करतली काम करतली सर्ती पयशा रुपार न्ही सेवेर उपार
तेका सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय, सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावुया, सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस पोरा लागीं सरुया. सांगात गावुया, सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस पोराक लागीं. देखो रडोन दिनाकात, सुरसुरे करनी न्ही, सुरसुरोनी दिनाकात. सुरसुरे अयो असले तितले म्हणून सुरसुरे करनी न्ही. बघा कित्याक हसत्या तोंडान दितलो, हसता तोंडान आसन आसन हसत्या तोंडान दितलो देवाक मोगा आसो. ऐकले गे हसत्या तोंडान ऐकतलो, हसत्या तोंडान उलयतलो म्हळ्यार देवाची उतर दितलो, हसत्या तोंडान गायतलो, तशेंच गायतना हसत्या तोंडान नाचतलो, तशेंच हांगा देवाची सेवा करतना हसत्या तोंडान येतेल्यांक वेतेल्यांक हांसोवन सेवा दितलो. देवाकी मोगासो येतेल्यांक पळयतल्यांक मोगासो जाता. देखून हांगा इतले व्हॉलेंटियर्स आसा, स्मायल दिवन बरो आसो दिवन स्वागत करा. तुमकां समजता थंय भायर द्वारपालकात आसल्यानी वय मू पयले आतां ते आसात पळय सेक्युरिटीचे आसात, कशे आसतात वय की न्ही, सॅल्यूट दिवन वय की न्ही. एर हॉस्टेसां वडल बरो सांगला, एर हॉस्टेसां कशें चाचार येतात, घरा आसो दिले एकलीत खंय हाका, प्लेना भितर येता ना आसो दिल्यार हसत्या तोंडान दिता तो देवाक मोगासो जाल्यार हसत्या तोंडान कोण पळय स्वागत करता तो एकामेकाक मोगासो जाता की ना. खाली उलयचें म्हण ना भाव भयणीनो, सगळ्यांक कळची एकच भास आसा खंय, खंयची भास सगळ्यांनी उलयना जाल्यार वण्णी सगळ्या संवसारार सगळ्यांक समजूंची एकच भास आसा खंय, खंयची भास स्माईल, एक ल्हानसो हांसो. देखून हसत्या तोंडान दिता तो देवाक मोगा आसो. देवाक चड मोगा आसो. तुमचे थंय सगळीं देणी उदंड मापान आसा करची देवाक तांक आसा. पळय आनी एक देणे तूं दी आनी उरलें देणी कितें करची ती उर्जीत करची. आतां सेमिनारांत आसा ही पुराय देणी म्हजे कडेन नातली भाव भयण, खंयची सांगता तुमकां. सेमिनारींत आसतना म्हजे कडेन ही सगळीं देणी नातली, आसले एक गी दोन आसली, पूण आतां एक आसलें सम्याक दिलें, आनीक आसलें सम्याक दिलें, आनीक आसलें, सकट उर्जीत उर्जीत जाली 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 जाली. मग म्हजे कंतार आसा न्ही, तुमी आयका न्ही तें कंतार. जीवन म्हजें कानीक जावून दिता संतोषा, भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार कर येदा, हसत्या तोंडान हाडला हांवें करें बलिदान, मोगान स्वीकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. जीवन म्हजें कानीक जावून दिता संतोषान, भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार कर येदा, हसत्या तोंडान हाडला हांवें करें बलिदान, मोगान स्वीकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. गे बापा स्वीकार कर, गे बापा कानिकी, गे बापा स्वीकार कर, गे बापा. कोंकणींत इतलीं जायतीं कांतारां हांवें रचल्या उपरांत ताळे दिवन ताका उतरां घालून ही भाव भयणी केदार म्हणटात कन्नडांत कर फादर, कन्नडांत करा म्हण. म्हाका कन्नडा सारकें उलोवंक येना, कशें करचें. कन्नडा उलयतना सगळे तेलुगूच शब्द येतात म्हाका, हांवें कन्नडा कांतारां कशीं बरोवची, कशें ताळे घालचें म्हणून. जाल्यार ही वत्ताय करतात. ह्या सगळ्या हप्त्यांत हर एक दीस एक कांतार बरो आतां 5 कांतारां तयार जाल्यात. उतरांय घाल्यात ते ताळे घाल्यात. मात न्ही एका कांतारांत 18 चरण आसात. कितलीं 18 चरण आसात. तुमकां आजत न्ही आतां ह्या मुखल्या दिसांनी आजी फाल्यां आनी हर एका शुक्रार आयको मेळटली. इल्ले
इल्लेशें आनी म्हाका उत्तेजन दिलें जायत जेजूच्या माना खातीर महिमे खातीर पूण हर एक कंतार करतना हांवें मागचें दोळे जावन पूण इतलेंच मागचें सोम्या म्हजें काम न्ही तुजें काम हें देणें म्हजें न्ही सोम्या तुजें देणें हें कंतार म्हजें न्ही सोम्या तुजें म्हणचें आनी पवित्र आत्म्या तुजीं उतरां म्हज्या मनान घाल सोम्या पवित्र आत्म्या तुजो ताळोय म्हाका कळीत कर म्हणचें बसचें हर एक दिसा एक एक कंतार तयार जालें इल्लेशें आसा दिवन पळया म्हणचें हांवें तितलेंच हांव कांय तुमकां जाणात म्हणजे कन्नडा वय मू तुमचे मुखार वो कन्नडान कितलो हुशार म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा वय मू कन्नಡ पंडितां म्हणलें न्ही ಬೆಳೆದಿದ್ದೆ ದೇಹ ಬೆಳೆದಿದ್ದೆ बुद्धी ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ उच्च म्हाका म्हणूं ना तुमी चिंतू नाकात म्हाका म्हणलें म्हणून तो कन्नड पंडीत तशें म्हणटालो तांणी विचारलेल्या सवालाक जाप दिनातल्या वेळार पूण म्हाकाय उडास येता वय की न्ही पूण चीत दिल्या भाव म्हयन्यान हर एका उतरांक चीत दिल्यार वै गिनींग पळया आनी तुमी मौन केल्यार मनसिद्दल्ली मागीर मौन केल्यार पुरो देखून सोम्याच्या हर एका कामाक मौन करा सेवेक काम मौन करा ताजें उतर दिवंक मौन करा वय मू हांगा पयलें बाबा विनयन मौन केलें हांवें बाबार ताची साक थिंग वय मू ती साक्स आयकल्या उपरांत बाबा रिक्सानाक मौन जालें वय मू ताजे उपरांत आमच्या भयणीक रेनिटाक मौन जालें वय मू आमच्या भयणीक मिनाकी मौन जालें वय की न्ही ताजे उपरांत फटाफट आमची ती उडली माई उठोन आयली 2 पोटी दोरीस बाय दोरी खाणी येवं ना दोरी बाय न्ही दोरीस बाय धांवन आयली वय मू आनी ती सांगताना पळया नेंगी आनी हे पटी दिल्ल्या उपरांत आनी हे पटी वो आमचो क्लॉडी फटाफट 3 हप्ते आयला पोर येवन म्हाका आजी म्हणूंक जाय आज तिके राव साहेब दुसऱ्यांक गेले अवकाश करून दिया म्हळें हांवें हे पटी इल्लें दिल्ल्या उपरांत पळया न्ही गे देव कशी उर्बा तुजी वाडयता आनी सडयता तुवें मौन करीत जाय भावा भयणीन हर एकल्यानी मौन करीत जाय आतां आज हांगा येवंक तुमी मौन केलां हप्त्यांत हर एका हप्त्यांत एक दीस येवंक मौन करा आनी पळया तुमी कशी वाडटा तुमची एक जणवाय कशी वाडटा तुमची उर्बा उमेद कशें तुमचें जीव सगळें नवें जाता पळया मुखार अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसा गरजेक पडचें कितेंच उणें आसचें ना तुमकां गरजेक पडचें खावचें जेवचें न्हेसचें पांगोरचें रावचें ह्या बिडार जावं दी ह्या पयनाक जावं दी तुमच्या खंयच्याय गरजान जावं दी कितेंच उणें आसचें ना सगळें आसो न्ही हर एक बऱ्या कामाक दिवंक आसो न्हू तुमकां जाय तितलें आसो न्हू दिवंक बऱ्या कामाक खंयच्या कामाक हे मतीन दवरा वायट कामाक दिनाकात कोणी एकलो पियोवंक बेबदो येता म्हाका इल्लें पियोवंक दी म्हळ्यार काल एक हांवें एका म्हाताऱ्या पाद्र्या वाची एक शिकोवण आयकली म्हाताऱ्यांक प्रायवता म्हणटा वेळार उठा वेळार न्हिदा बरें बरें जेवा सांजेचें हें घेवंक सुका नाकात सीदा सांगता उदक इल्लें सोडत पियेया आपते हेपटी गजेक वसा मीस कळा नाकात कुमसार कळा नाकात अय्यो कुडीक संबंद जाल्लें भाव भयणीन आत्म्याची जतन आज कितें गरजेचें हें पुरो आसल्यार पुरो गी हांगा देवचे तागें म्हणटा तुमकां आसलें गरजेचें सगळें आसो न्ही हर एक बऱ्या कामाक दिवंक तुमचे लागीं सडीत आसतलें आतां हें पळय बरें काम म्हूण चिंती नाकात पळय बरें करून हेरांक पियोंक दिवचें हेरांक बरें घोटूंक दिवचें तें बरें काम म्हूण चिंती नाका हेरां बऱ्या कामाक म्हळ्यार गरजेवंतांक दुबळ्या धाकट्यांक आमी म्हळा न्ही इसाया चॅप्टर 1 and verse 16-17 कितें म्हणटा अनाथांक विधवींक गतादार नातलेल्यांक ऐका तुमकांच तुया नितळ जाया तुमचे कोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा आनीक वायट करिनाकात बरें करूंक शिका न्याय सोदा नीत सोदा कश्ट दिल्यांक आदार दिया बऱ्या कामाक म्हळ्यार कश्ट दिल्यांक आदार दिया अनाथांक न्याय करून दिया विधवेचो पक्ष घेया तशें बऱ्या कामाक दिवंक तुमचे कडेन जायतें आसतलें म्हणून आतां आदल्या हप्त्यांत आमच्या भयणीक न्ही जेसिंदा पिंटो सुमार जाणांनी हांवें सांगलें मात न्ही थंय गेल्ल्या उपरांत जायत्यांनी वचून थंय तिका हात उखल कुमक केली जायत्यांनी बरें मन दाखयलें ही बाय म्हणजे सश्शें आयली पोर म्हणाली आमची लेनी बाय हांवें सांगलें शुक्रारचें हांव आनी शेनवाराचें हांव अनावंस करता बरें मन दाखोवचें आसात जायते जाण कांय उणें जायना अशें जालें सगळ्या पिरगजेन थंय एक कुटुंबांनी 1000 दिल्या रे सुमार 400 कुटुंबां 4 लाख उट्टू जाता थंय न्हू खाली मौन केल्या पुरो एका कुटुंबान आतां थोड्यांक चड दिवंक 1 लाख न्ही 1000
थोड्या कुटुंबाक हात उखलून दिवचे आसा 10,000 दिवे तर 10 लाख दिवचे आसा न्ही हांवें तुमकां म्हज्या एका शिकोवण्यान सांगिल्लें न्ही अमेरिकाच्या त्या न्यूयॉर्क युनिवर्सिटींत सगळीं स्टुडंट्स बसून आसात आनी थंयसर रूथ म्हणल्यार त्या भयणीन कितें केलें ह्या वर्सांत युनिवर्सिटींत तुमकां फ्री एज्युकेशन म्हणून ते डिक्लेअर केलें कित्याक $1 बिलियन तिणें दान दिलें भुरग्यांच्या शिकपाक $1 बिलियन $1 बिलियन म्हळ्यार कितले जाता जाणात गी 1 crore सॉरी 1 crore lakhs 100 lakhs 1 billion 10 lakhs 1 million 10 million 1 crore वय मू 10 million 1 crore and 100 crores 1 billion अबो लेख घाला न्ही 1 बिलियन म्हळ्यार तितले जातात लेख येना तुमकां लेख काय ना जाल्यार व्हडली नक्कल काडी नाका पळया न्ही बाबून तिच्या घोवान सांगिल्लें गे मरच्या पयलें हें सगळें म्हणजे बिजनस जाता हांवें कितलें पुराय सेव केलां तें सकड कितें तुका बरें म्हूण दिसता कितें तूं बरें काम म्हूण तुका भोगता त्या कामाक तूं उपेग कर म्हणून तो सांगून मेल्लो खंय घोवान आपल्या बायलेक सांगिल्लें हें सगळें म्हज्या बिजनसा मुखांत कितें पुराय दान आसा या कितें पुराय कितें म्हणटा सेविंग्स आसात तुका कितें बरें म्हूण दिसता त्या खातीर तुवें वापर येत म्हणून सांगून तो अंतरलो आनी पळया न्ही हिणें कितें चिंतलें इतल्या जाणां भुरग्यांच्या शिकपा खातीर तिणें सगळें दान दिलें गरजे पुरतें म्हळ्यार तशें वास मुखार पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें आतां तुमी पळयता थोडे आसात गिरेस्काय तांचे ते कुसता पूण दुबळ्यांक दिनात ते परचे पर जाल्लें तें काजार वय मू करोडांनी तांणी करसिल्लो पूण दुबळ्या धाकट्यांक कांय मेळ्ळें गे ते ताणें दिताना कोणें दुबळ्या धाकट्यांक दी आशिल्ल्यांक ते दिनाकात बांबून गत आतां नातलेल्यांक दिया कोणाक न्ही कोण न्ही जायती कश्ट जातात कोणाक न्हेसूंक ना पांगरूंक ना कोणा रावंक बिडार ना कोणाक एक पोटी दिसाक एक पोटी जेवण ना दिताना तसल्यांक दी आशिल्ल्यांक ते दिवंक वचनाकात ताचें दान धर्म ससनाक बळटा तसल्याचें दान धर्म ससनाक बळटा आमी वचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत वचून 31 वळी 1-4 विधवेची खानीक पळयानी जेजून सगळ्यांचें दान पळयलें पूण कोणाचें दान ताका मेसवंक ना कोणाचें दान मेसवालें विधवेची खानीक जेजूक मेसवाली एक लूक 21:1-4 देवळाच्या धर्मपेटेन दान देणी घालतल्या ग्रेस्त मनशांक आपले दोळे उबान जेजू पळोवन आसलो एक दुर्बळ्या विधवेन तांब्याचे 2 पैसे खाली 2 पैसे दम पेटेन घालताना ताणें देखले तवळ तो म्हणालो खरेंच हांव तुमकां सांगता खरेंच हांव तुमकां सांगता हे दुर्बळे विधवेन हेरा सगळा प्रास चड दान दिलें चड दान विधवेन दिलें खंय दिल्ले 2 तांब्याचे पैसे सगळा प्रास चड तिणें दिलें कित्याक हेरा सगळ्यांनी आपले ग्रेस्त खायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें पूण हिणें आपले दुर्बळ खायचे म्हणजे आपले थान बुकेचें दिलें पळया न्ही जेजू कशें पळया न्ही तें दान पळोवन तुजेर कसलो आशिर्वाद पळया तिका जायते पळय तांके प्रमाणे दिया सोर न्हू कोणाचें लुट्टू न्हू आपारसून दिनाकात बाब नांव सोडचें नाका वडोली सांगलें न्ही थंय तकली बाग नमस्कार करतना डोनेशन आनी कलेक्शन तकली बागूंक जायना म्हणालो आयको ना तुमी उडोवलें आज सबारपुटी त्याच खातीर डोनेशन दिलां तांची नांवां वचून सांगच्या खातीर ह्या तांची नांवां मार्बलाच्या हाजेर साबार कडेन आसात आनी वाचतल्यांक गुत्ता गे वो कोण म्हूण नांव आसल्यार नांव दिल्लो गेला मेला वय मू वाचतल्याक गुत्ता गे वो कोण म्हणून ताची जिवीत आमार म्हूण चिंतात गे तुमी तेंच साबारपट आतां आमचो म्हणटा न्ही वो आमचो राहुल गांधी केदा म्हणटाय ते तांचे मनीस पूण हांव तुमचो सर्वांचो मनीस समजता तुमकां हांव तुमच्या हर एकल्याच्या काळजांत आसा म्हाका दिसारलेले आसा तुमी हाचे पयलीं आयकलां म्हणना पयलींच्या रेतीर मंदिरान ते सकट काम 4 वर्सांनी पुरो संपयल्या उपरांत जायत्यान म्हाका विचारलें फादर इतलें काम दीस आनी रात तुमी केलां करयलां आनी तें पुराय तुमी रान आसलें सगळें बरें करून तुमी एकालें म्हणटा पॅराडायज कर न्हय हांगा भितर येताना सर्गीच्या राजान भितर सरल्या बरें जाता म्हणलें पूण खंय सरी तुमी तुमचें नांव कित्याक बरोवना म्हणून खंय सरी तुमचें खंय सरी वाचूंक मेळना हांवें सांगलें म्हजें नांव हर एकल्याच्या काळजान बरोवन आसा म्हणलें म्हजें नांव हर एकल्याच्या
भाव भयण थंय बोर्डार बरोवन आसल्यार तांकां गुत्तागी फादर जेरी कोण म्हूण गुत्तागी पूण म्हाका वळखलो म्हाका आयकल्लो म्हाका मेळिल्लो म्हाका समजाल्लो मनीस तांकां हांव कोण म्हूण कळीत आसा की ना तें नांव वाचची गरज आसा की सांगा तुजें काम उलयता न्ही तुजें नांव नाम न्ही काम देखून तुज्या नांवांत कांय आटापून ना तुजें बरेंपण तुज्या कामांत आटापून आसा उमतेल्याक बी आनी खावपाक उंडो मेळ्ळा सो करता तो देव दराळ मापान तुमचो बियाळोय सडयतलो दराळ मापान आतां एक दिलां तर बियाळो सडयतात बियाळो म्हळ्यार कितें ह्या दिसांनी तर पावस रावल्या ताच्या उपरांत तुमी तरकारी करूंक वतात वय मू बियाळो सडोवचो म्हळ्यार कितें थोड्या जाणांनी लास्ट टायम हांवें सांगलें न्ही हांव लांब लांब बेणां जालीं देड फिटीचीं बेणां जालीं म्हणून थोडे येयल्ले हांगा इसारन जेव कडेन इसारतालीं खंय आसा तीं देड फिटीचीं बेणां आहा म्हणून ताणें मागीर थोड्यांक दिल्यात बेंडूच दिवना बेंडांतल्यो एक येयल्यार पुरो एक जड जाता त्या जडार जायतीं बेणां जातात एक तुवें बियांक सोडल्यार पुरो त्या एका बियांक सोडल्या बेणांत कितल्यो बियो आसतात तर आनी पुटी तूं बियाळो घालतना एकच बिंगी फळ्यांनी गे भाव भयण हें तुका म्हाका आमकां कळटा एक तांती दवरची कोंबोल जाल्ली लागली कोंबी हाडली तांती दवरली 12 तांत्या 13 तांत्या दोन पिलां काडली ह्यो कोंबी आसली आज सगळ्यांत तुका म्हणटात कुंगडांत कुंगडां पिलांत पिलां कोंबे कितें कोंब्यो कितें वय मू व्हडली पोल्ट्रीज जाल्या तुजी हाडिल्ली एक कोंबी तांत्या दवरली बरी करून त्या तांत्या मुखांत पिलां काडयली वय मू एका कोंबयेची 12 तांतियां 13 काडली पिलां कशी साबार जाणांक आनी क्याचो महत्व गुत्तू ना कित्याक जाणांक तुमी एका कोंबयेची 12 तांतियां 13 काडली पिलां रोवान एक दवरल्या उपरांत आनी एक तांती दवरलां आतां कळ्ळें तुमकां यो ही जानवाय तुमकां कित्याक ना ही जानवाय तुमकां ना गे न्ही तुमी चिंतू पडला तुमी 12 दवरली तांती 13 कशीं काडलीं पिलां रोवान एक दवरल्या उपरांत परतून तांती दवरलां दवरल्या तांत्याक उब दिल्या आनी थंय आनी एक पील वाव एवढाच दवरा काणीक दितना कोणाक कुमो करतना 12 आसलीं कशीं 13 जातात म्हणून मुखार ऐका तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो तुमचे उदार मन आनी की विस्तार करचे खातीर हर एक वाटेन तुमकां तो ग्रेस्त करतलो हर एका वाटेन ग्रेस्त उर्बेंत ग्रेस्त जानव्यांत ग्रेस्त देण्यांत ग्रेस्त तुका दिल्लो मधुर ताळो तांतूय ग्रेस्त खंयच्यान ग्रेस्त करिना तुका तुज्या हर एका कामांत ग्रेस्त तुज्या कुडीच्या बोळांत ग्रेस्त भलायकेंत ग्रेस्त ग्रेस्त काय म्हळ्यार खाली दुडवाची महात्मा चिंतात की तुमी कळ्ळें भाव भयण तुमी एक खंय आसात तुमी ग्रेस्त काय म्हळ्यार ही ग्रेस्त काय जानवायची सांगा जानवायची तुज्या कुडीच्या भलायकेची आज कितल्या जाणांक आसा ही ग्रेस्त काय तुका ग्रेस्त करतलो आनी तुमची काणीक आमच्या वरवीं साबार जाणांक मेळटस देवाक ती अर्गां दिवंक पावतली वळ्यांनी गे आज कितल्या जाणांनी आतां कोणाक तुमच्या आतां कुमोक जायत्या मेळ्ळा जाल्यार तांणी कोणाक अर्गां दिल्यात देवूच आयलो ताच्या रुपार देवूच आयलो हाच्या रुपार वय मू देवूच म्हाका पावलो तिचे रुपार हाचे रुपार हांचे रुपार तांचे रुपार अर्गां देवाक जातलें सोम्या म्हजें मागणें तुवें आयकलें तुमचो आयलो त्या भावा मुखांत म्हाका आदार दिवंक एवढाच दवरा मात कुमो केल्ली फादर जेरीन जाल्यार फादर जेरीच्या मनांत घाल्लें कोणें कुमो करूंक कुमोक दिल्ली तुमी जाल्यार तुमच्या मनांत घाल्लें कोणें बरें म्हूण देखून कोण घेतात तांणी कोणाक अर्गां दिवचें देवाक ती अर्गां दितलीं असले माया मोगाचे सेवे वरवीं देवाच्या लोकाच्या गरजांक पावलेले बरी जातले मात्र न्ही जायत्या लोकांतावन देवाक अर्गां स्तुती मेळलेले बरी जातली म्हळ्यार आमचें दान धर्म हेरांक मेळटाना तांचे तावन देवाक महिमा स्तुती मेळटली हे माया मोगाचे सेवे वरवीं तुमच्या भावार्थाची तुमी रुजवात दितात व्हडलो सांगलें न्ही की आमची ग्रेस काय खंयच्यान जाता भावार्थांत आसा वय मू वय की न्ही आमची अत्मी ग्रेस काय खंयची आमचो भावार्थ आमची अत्मी ग्रेस काय आमचो भावार्थ दीस वेता वेताना तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जो आसा तो हांव म्हणल्यार सरस्पराती वाडटना सडटना आनी तो आमचे थंय छबीत उरतना ती जावं आसा ग्रेस काय म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा म्हणून वडलो पावलून सांगलें वय मू कशें तुमी तुमचें घर सांबाळटात तुमचें भांगार सांबाळटात तुमचो दुडो भांगार सांबाळटात तुमची आस्त सांबाळटात वय मू तरी अत्मीक ग्रेस काय कितें तुजो म्हजो आमचो भावार्थ
म्हणजे क्रिस्ताची सुवार्ता तुम्ही मानतात तसे पाळतात म्हूण आनी तुमचे लागीं कितें आसा ते तांकांय आनी हेरांकी उदारपणी तुम्ही वांटून दितात म्हूण समजून तो लोक देवाक अर्गां दितले. आमी देवाचे उतर निजायकी पाळटा म्हणल्याची रुजवात कितें? आमी निजायकी आयकल्लें देवाचे उतर पाळटा म्हणल्याची रुजवात कितें? बायली ही रुजवात कितें? गुर्तू कितें? भावार्थ. म्हजो भावार्थ सोडलो वाडलो जेजू थंय बापा पुता पवित्र आत्म्या थंय म्हजो भावार्थ घट जालो तीर जालो. आज म्हळ्यार देवाचे उतर तुमी स्विकार केल्ल्या म्हणल्याची रुजवात ती गुर्तू. भावार्थ कसो उत्पन्न जाता? देवाचें देवाचें उतर कोणा विशयांत? देखून तुमकां हांगा जेजू विशयांत परत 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 आयकूंक मेळटा वय मू. तुमचो भावार्थ जेजू थंय घट जाता की ना? आनी की घट जाता? दीस वता वता घट जाता. देखून देवाचें उतर तुमचें थंय ते भावार्था रुपार तें हेरांक उदारपणी तुमी वांटून दितात. देवान तुमचे वयर आपली अपार देणी वतल्यान देखून तुमचे थंय मायपासाच्या उमाळ्यान बरोवन तुमचे खातीर तो लोक मागतलो. न्हय गे आतां जायत्यांक तांकां आमकां कुमो करूंक जायना वय मू. आमी कुमोक दिता तांणी आमकां ती कुमोक जाताय. तांणी कितें करीत? मागोंक. आतां मागोंक तुका ग्रेस काय जाय गे सांगा? तुका कुमो केल्ल्या पासून तुवें मागोंक तुजे कडेन ग्रेस काय जाय गी? तुका हें बरें मन जायचें वय मू वय की न्ही? हें गरजेचें. दुबळ्या धाकट्यांनी हेरांत तुमकां आदार मेळटा. तुमी तांचे खातीर काल म्हणटा साध्य जाता जाल्यार दिंबेर पडोवन हात उबारून मागासे. बेनिफॅक्टर्स म्हणटा आमी म्हळ्यार तुका कुमोक केल्ले कुमोकदार तांचे पासून तुवें मागासे. देखून हांगा सभार जावन तुमी ह्या सुवार्थे खातीर हांगा कुमोक धाडनत आसात सुखान आसतना. देवाचें देवाक दिया म्हणलें तें उतर पाळून आसात. आनी हर एकल्याक आमी त्याच घडये थोड्यांनी म्हणा नाका आमकां तुमी काल म्हणटा लेटर घालचें नाका हें घालचें म्हणून थोड्यांनी सांगलां देखून तांकां घाली ना जाल्यार हर एकल्याक देवाच्या उतरांनी आमी तांकां देवाचें उतर धाडन तांचे खातीर मागून तांकां बरें मागून तांच्या उदारपणाक देवाचो आशिर्वाद मागून आमी लेटर घालता. सबार जाणांनी ती लेटरां दवरल्यांत. म्हाका थोड्यांनी सांगलें पुरो लेटरां दवरल्यांत पळय हरये पोटे हांवें वाचची आनी संतोश पावसो काय पळय दिल्ल्या दाना खातीर देवाचो आशिर्वाद तुमी जोडटाना संतोश पावस. आनी माने वर्णूंक नजो जाल्ल्या ह्या देण्या खातीर देवाक जावं हें वर्तें देणें खंय? वर्णूंक जायना तसलें देणें खंय? खंयचें तें देणें? हेरांक तांच्या गरजान पावचें. हेरांक तांच्या गरजान पावचें जावन आसा वर्तें देणें. आतां पयशा रुपार महात्मा चिंती नाका. कोणी खंयच्या कश्टार आसा वय मग कोणी आतां पडला ताका उखलूंक तुका पयशे जाय की तुका वचून मोन जायची ताका वचून. आज कितले जाण पडिल्ल्या मनशाक उखलच्या बदलाक सेल्फी काडटात. ह्या काले व्हिडिओ काडटात वय मू. कालच एक व्हिडिओ आयला त्या चेडवान जुगात केला कॉलेजच्या आनी कितलो जण फॉर मोबायलार व्हिडिओ काडून आसात. फायर ब्रिगेडाचेर येवन मागीर आनी देंवोन तें मोडें बांयतलें वयर काडून वयर दवरून मागीर पूण उरलें पुरो खाली. कोणी एक वचोंक हेल्प करूंक ते दोरी धरूंक या दोरी देवोंक ना. ताका भाव भयण आज पळया न्ही गे तक्षण वचून सबार दाखले तुमी पळयल्यात न्ही गे सबार रस्त्या अवघडांत सांपडलेली. आजकाल कितें जाता वचून व्हिडिओ काडटा शिवाय वचून तक्षण ताका उखलचें गी. आतां थोड्या दिसां पयलीं तो येजाकी अंतरलो वय मू ताचे सांगता आनी एकलो ब्रदर आसलो थोड्यांनी व्हिडिओ धाडला तो ताका पडोवन तास कोणी ना ताका आंबुलन्स हाडूंक गी ताका आस्पत्रे व्हरूंक ताका थंयच मार्गार त्या ब्रदराक गाय जाल्लो तो मतीन जावन तो पडलोच आसा. आतां हर एक गरज पळयची. हांवें सांगलां न्ही कोयर पडल्यार आतां काडटलें म्हणजे काम न्ही दुसऱ्यांचें काम न्ही झडटल्यांचें काम न्ही हर एकांत. हांवें सांगलां न्ही तुमकां माते वसवांजेला वचो 10:40 42 जेजूच्या नांवान तूं तें करताय की एक कोप शेळें उदक दिताय जाल्यार ताजो प्रतिफळ तुका मेळना अशें रावचो ना म्हणटा देवाचें आयका. आनी जो कोण मॅथ्यू 10:42 जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सूख आसना. पळया न्ही
एक कप शेळें उदक दिल्यार रे पुरो, तुजे कडेन कांय ना, ताजो प्रतिफळ तुका सुख आसना म्हणटा देवाचे उतर. देखून खंयची ल्हान करणी ती आसोनी, पूण खंयच्या मनान तूं करताय, कितल्या मोगान तूं करताय ती सेवा ती गरजेची. देखून जर तें जिवीत आज तशें सार्थक जायचें जाल्यार, सुफळ जायचें जाल्यार हाच्या शुभ वर्तमानाक आमी आयकुया. जो असो शुभ वर्तमान असो 12 आनी वळ 26 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 24 to 26. सतत हांव तुमकां सांगता, गोवांचो कण मातयेन पडोवन मेल्ले करीत तो एकोडोच उरता. देखून तो त्या ताल्यांताची वपार तुमी आयकला, एकल्या 5, एकल्या 3, एकल्या 1 दिले. वय मग 5 दिले आनी कितें केलें, वायवाट केलो आनी 5च्या जाग्यार आनी 5 जोडली. 3 मेळ्ळेले आनी कितें केलें, आनी 3. पूण 1 आसले आनी कितें केलें, 1 आसलें न्ही. आज भाव भयणीन पळयान गे, हाचें अशें जावनूच तुवें न्ही हांवें. ओ तांचे कडेन जायतीं तालेंत आसात, म्हजे कडेन कांय ना, म्हजे कडेन अशी 1 तरी लिपोवन दवरूंक न्ही. 1 गोवांचो कण वडोले हांवें दाखलो दिलो, 1 बी पुरो. तुमी थोडे आसात गार्डन करचे बरें तुमकां उर्बा आसता वय मू, खंय वचून एक ल्हानशें कितें म्हणटात किमसून हांगा थोडे रेतरी घेताले तें किमसून, मागीर थोडे पांटे मोडून गेल्लीं आसात. हांवें सांगलें इसारा तें काटकन बरें काटकन दिता, बेश्टें तुमी किमसून वचनाका, जड पाड जाता म्हणून. 1 पांटो येल्ले आसात. थोडे कॅक्टसाच्या झाडांची 1 पांटो दिवंक फाटीं सरतात, कित्याक म्हळ्यार तें वचून हाडिचें जाल्यार ताका मोल आसा. न तूं एक ल्हानशें दी म्हाका, ते व्हर न्ही ते एडेन या म्हणलें तें ल्हानशें तें ओ ते ताका हे आयल्यात की सांगो आयल्यात. थोडी राखोन आसात, त्या सांगान ती ल्हान बी व्हर न्हू रेंवेंत घालून झाडां करूंक. आनी कितल्या जागृतकायेन आमी करता वय मू. तें व्हड जाताना, जड जाताना 1 हाडिल्लें हांवें. आतां 1 हाडिल्लें कितलीं जाल्यांत, ओडो सांगलें न्ही गे भुरगीं जाल्ल्या बरी. 30 जाल्लीं गी म्हणून सांगू न्ही, आयकोना तुमी. पूण हांगा तशें न्ही, देवान दिल्लें 1 देन तें उर्जीत करा. खंयचें तें जावं दी. जायत्या जाणांक दिलां, काही ना जाल्यार इल्लें तरी इल्ली सेवा करूं म्हळ्यार काल म्हणटात ही सेवा बायली सेवा, कितें म्हणटा घरा तुमी करतात झाडचें पुसचें, कांय ना तुमी थंय धर देवान जाल्या उपरांत इल्लें आयदनां धुवचें. खंयची सेवा ल्हान सेवा न्ही भाव भयणीन, इल्ली उर्बा दाखयल्यार पुरो. देखून 1 गोवांचो कण मातयेन पडलेल्या शिवाय तो एकोडोच उरता. तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. मरत जाल्यार म्हळ्यार कितें, मरत जाल्यार मागीर कितें, तशेंच शोकेजीन दवरल्यार तो फळ दिता. मातयेन पडाचें, ताणें मोराचें, ताजे भितरलें आसलें बी किरलाचें, जड जायचें, जड जावन संशय जावन ताजे फुलां येवन कणशी जावन वय की न्ही. 1 बियान कितलीं फळां दिल्यात. नाजाल्यार आज आमकां जेवण आसतें गी. आज आमी शीत बरें प्लेट भरून जेवता पेज, तें कितें इतलीं बियां उंपलीं सुरू आसलें. तें 1 आसलें जड जावन साबार जावन वय मू. खावंक की आसा, जेवंक की आसा, दाराबर स्टोरेज करूंक की आसा, मात्र न्ही परतून रयतांक सगळ्या घरांक वंपूंक की पळया न्ही गी. आमकां शिकयत न्ही गी. देवान रस्त्यार खाली 1 बीं आसलें म्हणया, पूण आज तें 1 बीं वंपुल्ल्या वरवीं कितलीं झाडां सगळे पृथ्वी भरल्या. देखून हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें सर रस्त्याक वाडा आनी सडा संवसार बरा म्हणा वय मू. देखून माश्टल्यो जावन त्यो भरतात की ना. काल एक म्हाका बाबा ऑर्लांडोन एक विडियो धाडला गोंयांतून. आतां हांव माश्टली धरून आतां सोडला न्ही 1 तारखेक हांव, आनी गोंयकारांनी आमच्या क्रिस्तांव भावांनी जाळ घाल्यान जाळान तितले बांगडे पडल्यात, इतले बांगडे पडल्यात की वण पुरो जाता. आनी ते आपयतात हांगा ये ताज्या बांगडे तुमकां उण्यार मेळटात, येया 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 म्हूण सगळ्यांक आपयतात. गोंया इल्लें पयस आसा नाल्यार ते हाडल्या हांगास खंय हेजे माडीत कोणी आपयल्लें जाल्यार उणें जाता. ते कितलेय तुमी दर आतां दर्यान पळय माश्टली आसा वय कितलीं दरां उणी जाता. ते दिसा कितलीं कुंगडां मारतात उणी जाता. ते कितले दुकोर, कितले बोकरे, कितले बाबा वय मू. ह्यो जळार तुमी कितले मान उडयतात जाल्यार उणें जाता. ते आसतात पळय त्या वरें डेंगी हे समजता जाल्यार आज तुका म्हाका आमकां समजायचें देवान दिल्लें एक ल्हानशें आसा. म्हजी इल्लीशी जाणवाय पवित्र पुस्तकाची इल्लीशी जाणवाय आसा. आज आनेकल्या कडेन हांव वांटून घेता म्हणटा फाल्यां तुजी उर्बा सडटा. तेच भावाक आनी इल्ली जाणवाय दिवंक आनी एक उतार तूं सोदून काडटा या तयार करताय. कशें हांवें तुमकां सांगलें 1 कंतार तयार केलें केल्ल्या उपरांत तुका उर्बा मेळटा आनी एक करया नाजाल्यार म्हजी 300 वयर तितल्यो कंतारां जातीं गे कोंकणींत.
तुका सुरवात गाडी स्टार्ट जायना जाल्यार पयलीं कितें दिजे झटका दिजे झटका झटका म्हळ्यार गुत्ता तुमकां स्टार्ट जाल्ल्या उपरांत जंप स्टार्ट म्हणटा हांगा 12 जाणांच्यो गाडयो थोडे फावटी तुमी हांगा पार्क करतात लायट ऑन करून येतात सांजेर पुरो बॅटरी खाली जाली आसता बाबा रोणीन दिल्लें एक हें आसा तें जंप स्टार्टर आसा आमचे कडेन देखून 12 जाण सांगलें आसा तशें वचून ते बॅटरी कनेक्ट कर मागीर स्टार्ट करून ठक्क करून स्टार्ट जाता मागीर कितले पयस वतात तशेंच देवाच्या सेवेंत तुमी मौन करीत जे भाव भयणी एक ल्हानशी उर्बा आतां आयका त्या कण पडोवन मेल्ल्या करीत फळ दिवंक शकना तशें जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता आतां तूं आनी म्हजो आमचो जीव उरोंक पळयजे की तो कितें म्हणटात सुफळ करून घे जिरोंक पळयजे हांवें सांगलें माय लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड एंड वॉट आय मेक ऑफ माय लायफ इज माय गिफ्ट टू आतां म्हजें जिवीत हांवें कशें करीत वडोल सांगलें हांवें म्हजें जिवीत जायचें एक जिवें रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 रोमाकारां बदलें 15 वर्स 12 आनी वळी 1 तुजें म्हजें आमचें जिवीत जायचें एक जिवें बलिदान न्ही एक सुकें लांकूड कितें जाता जळोन गोबर जाता पूण जीव आसलो रूख वाडत वता फांटे येतात मागीर ताका कोले येतात फुलां येतात फळां येतात वय मू ऐका रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले ओडका कोळती सौगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन देखून तुजें म्हजें आमचें जिवीत मानताच असलें देवाक मानताच असलें बलिदान साबार फावटी आमी म्हाजी मनशांची व्हगलीक जोडूंक पळयता ताणें म्हाका बरें म्हळाचें आनी ताणें बरें शाबासकी टिचरीची शाबासकी प्रोफेसरांची शाबासकी इश्टांची शाबासकी वेल डन जालें वेल डन कोणें म्हणाचें वेल डन म्हजो पूत वडोली सांगलें कित्याक जेन्ना तूं कालतो जाता सर उक्तो जाता म्हणून सांगलें आयकलें म्हणून वडोल वय ना कोणा विशयांत कित्याक जेजू कोणा सरशीं गेलो आपणे कालतो केल्ल्या जुवा बाबतींत म्हाका जेजू आनी की कालतो जाल्ल्या जुवा मुखार जेजू आनी की कालतो जाता आनी बाबान बरें सांगलें न्ही की जेजू कालतो जालो ताचे खातीर सर्ग उक्तो जालो आनी बापान कितें म्हळें ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका तर हें उतार तुजे विशयां म्हजे विशयां आमच्या विशयान देवान सांगत जाल्यार कितें जायचें कालतें जायचें म्हळ्यार आमच्या हर एका कामांत तें कालतेपण दिसून येवचें आमच्या हर एका सेवेंत तें कालतेपण दिसून येवचें ना गर्व अहंकार हांव बरो शिकोंदार हांव बरो गायक हांव बरो एक कितें म्हणटात ना देखूनच ह्या कालतेपणा वरवीं देखून तुजो जीव काल म्हणटात आतां एकलो आसा न्ही आमचो ताणें एक सलची रीत पळयतना उलयतना न्ही ना खावंगा ना खाणें दिवंगा तेन्ना पयले एकलो आसलो तो उलयतना बारीक कितें म्हणटात सॉफ्ट स्पोकन पूण ताज्यो डिग्र्यो कितल्यो सगळ्यो अमेरिकान थंय ताका सालां मारतात जाल्यार तो कलतो आसलो वय मू सकड लोक ताका मावून म्हळ्यार न्ही आज भाव भयणी न्ही तुजें कालें म्हणटात गर्व तुजो अहंकार तुजें कालतेपण देखून तुजो जीव उरोंक पळयनाका तो जरोंक पळय जरोवचें म्हळ्यार कितें आतां वानो तुज्यो उरयल्यार कितें फायदो आतां वानो तुमच्यो शोकेसीन दवरल्यार कितें फायदो त्यो कित्या खातीर पूण राहुल गांधीन त्यो वानो वचून शिवयल्लो खंय तो म्हणटा तो कोणाचें वानो पळय कोणाचें वानो तो वचून बसून शिवयल्लो ताका तो 20 लाखांक विचारतात खंय जाल्यार तो म्हणटा ह्यो राहुल गांधीन येवन शिवोवन दवरल्या तो ह्यो कोणाक येवं दिना म्हणून 20 लाख दिता म्हळ्यार त्या दुबळ्या कोणाक ताका रामचेचा म्हणलो तो कोबला म्हळ्यार मोची ताज्या तूं आसल्या दुकानांत आसल्यो राहुल गांधी ताका वचून मेळटा आनी त्यो कितें वानो ताज्या मुखार तो ताका शिवोवंक शिकयता बऱ्यो करून शिवोवन दवरल्यात आतां आनी आज राहुल गांधीन त्यो शिवयल्यात म्हणून आज कितलोसो लोक विचारून येता 10,000 1 लाखाक गेले 10 लाखाक गेले आतां काल न्यूज 20 लाखाक विचारून एकलो आयला कितल्या पट्टू वानो जरल्यात देखून कोणें हाडून ताका पळय बारीक शिवोवंक दिल्ल्यो पूण एका बऱ्या मनशान काल्या नांवार मनशान त्यो आपडल्यात शिवयल्यात म्हणून आज 20 लाखाक जाल्यार हो म्हणटा रामचेत म्हणटा ताका रावूंक करना सारकें ते एक जाण भुरगीं आसा जे काजार जावन एकल्या 4 जाणां भुरगीं आसात काल म्हणटा तणाचें एक ल्हानशें कोडकें आसा आनी काल एक ल्हानशें रस्त्या जाग्यार एक ल्हानसो एक गूड घालून तो बसून आसा 20 लाख दिता म्हळ्यार दिना म्हणटा पळय न्ही कितें म्हळ्यार पळयाक ताणें काल एक ल्हानशा कामांत केदो व्हडलें ताका कितें म्हणटात भोवमान म्हणल्यार बरी
जाल्यार तो कालतो रावलो ओटपोन दाखयना कसो रावलो कालतो जालो तशें बदलाक ह्या रामचेच्यान कितें केलां बरें आनीक अंगडी वचून आनीक मोचीक मेळोन दोगांयनी बरें सांगाता म्हणून 2 बरे शूज ताका शिवून धाडल्यात कोणें आनी नाका जालीं जरिल्लीं चप्पलां शिवयल्या कातान बऱ्यांतले बरे 2 शूज ताका मेळ्ळ्यात तरी तुवें तुजें जरयल्लें ल्हानशें देवाक दिता जाल्यार तुका 2 सांगलें परबोलू वास्ती वळ सिराकाच्या बुकांत वचपर 35 आनी वळ 9 आनी 10 देव तुका दिल्ल्याक हास्त्या तोंडान दितल्याक तुका कितल्या वांट्यांनी सट दिता ऐका सिराक 35 वर्स 9 and 10 जशें महोन्नतान तुका दिला तशें तुवें ताका दी तुजे तांकी प्रमाणे उदार तांकी प्रमाणे तूं उदार जा तांकी प्रमाणे कितले तुका साथ आसा तितलेंच उदार जा कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ मेळटलो बऱ्या मापान तुका प्रतिफळ मेळटलो 7 वांट्यांनी सट तो तुका पाटें दितलो परबुलात येल टायम म्हळ्यार 7 वांट्यांनी खंय हांवें 4 वांट्यांनी म्हण सांगलें तुमकां हांव तिके सुराती म्हणून देव आनी की उदार 7 वांट्यांनी तुका पाटें दितलो खंय म्हळ्यार तुजो जीव खाली उरोंक पळयनाका बा भयणीन जरोंक पळय वानो झरिल्ल्या बरी दीस वेताना कितें जायचें तुवें हांवें हेरांक उदार जायचें मात हेरांक गरजांत तांच्या गरजांत पावचें तसलें जायचें न्ही हांवें सांगलें परत्या सांगता शिताक खार धरणीक न्हय परोपकारी म्हणटा आमी कन्नडान न्ही परारीगे उपकारी मनेगे मारयाक बेडी सगळ्यांक उपकारी आतां फाटी बस जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सस्नीक जिणेक सांबाळटा आतां स्वंत जिवाचो द्वेश करचो म्हळ्यार कितें तुकाच तुवें द्वेश करचो म्हण गे इंग्लिशांत आसा काय म्हणटात सेल्फ एप्रिशिएशन इज द बेस्ट एप्रिशिएशन म्हणून थोडे आसात कितें आसात एकदम खोर्गोन म्हणल्यार बरी हांव खंयच्याक उपकारा पडना ताका म्हणटात काय म्हणटात इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स आसा 6 जाण आसात तो म्हजे वयल्यान बरो आसा ते म्हजे वयल्यान बरें आसा तशें चिंतून थोडे खोर्गोन थोड्यांनी कितें केलां आपणाचें जिवीत विबाडलां तशें जावं नजो ताका दिल्ल्या मापान तो ग्रेस्त पण म्हाका इल्लें तरी दिलां न्ही सेल्फ एप्रिशिएशन म्हणटा आमी सेल्फ कॉन्फिडन्स म्हणटा आमी इंग्लिशान तें जें तुजें थंय हांव इल्लें तरी करूंक शकता आळिल्लू सेवे आयकलां तुमी व्हडलो हांव तो बरें म्हाका व्हडलें बांदूंक जायना ल्हान तरी हांव काम करूंक शकता म्हणलें देखून तुज्या जिवाचो द्वेश करचो म्हळ्यार खंयच्याक तरी हांव उपकार पडायचे हाका तरी ताका तरी हांकां तरी तांकां तरी हाज्या पयलें सांगलां न्ही भावान सांगलें एकल्याक ते एक पूत आसले एकलो इंजिनियर एकलो डॉक्टर आनी एकलो घरात आसा कांय शिकनासतना वय मू शिकला डॉक्टर शिकला इंजिनियर बरें जोड हाडटात कोणा काल हाडटात ते इंजिनियर हाडिना डॉक्टर हाडिना बरें सगळें घर चलचें कुटाम चलचें ह्या घरा आसलेल्या वरी कशें तो सोर नाडटा तशें नाका तुमी सोर नाडनाकात ह्या इंजिनियरींग जावन डॉक्टर जावन कांय काम करनासतना घरा बसोवन सोमारी पोतू जायनाका म्हळ्यार सोमार येताना न्ही आलशी रेडे बदलाक हांवें तुमकां तो अनुप तुमकां दाखलो दिलो MA जालां जाल्यार ताज्या गांवांत ताका काम मेळना जाल्यार हांगा येवन हें काम कसलें काम कुलीचें काम हेका म्हणटा हेल्पर जावन काम कर न्ही तो पळया न्ही खंयची वस्त उपकारा पडटा भाव भयणीन देखून थंय गुजिरीचे येवन व्हरतात कित्याक व्हरतात तुमकां ती गुजिरी पूण ते येवन कित्याक व्हरतात तांकां कळीत आसा हें रट्ट हें पेपर हें काल माती केल्लें लोंकाड हें कितें नाका जाल्लें तें कुंभ जाल्लें लांकूड खंयच्याक उपकारता म्हण तांकां ना गे तुमकां समजून ना गे आज ग्रेस्त कोण साबारपटी तुमी चिंता पळय वो करता काम गुजिरीचें काम करता पूण तांची घरां पळयल्यान तुमी तांची बायल भुरगीं कितलीं म्हण पळयल्यान तुवें ती कितलें जेवतात कितें खातात कितें कशें न्हेसतात पळयल्या तुमी पळोवना गे तुमकां भितर वचून सोडल्यार न्ही ते गुजिरीच्या वस्तूंक तितलें मोल आसा जाल्यार आमी गुजिरी न्ही तुका सोम्याच्या हातान घाल बांदप्यांनी
निराकर्षिल्लो फातोर जाता मुल्या फातोर. आनी कोणाचें काम हें? सरस्वराचें काम हें. पोरस 4 तारखेर 100 जाणांनी म्हाका विशस धाडले हॅपी फिस्ट म्हणून. कित्याक तुमी जाणात की मेरी वियांनी सांत मेरी वियांनीचो वियांचे फेस्त वय मग ह्याच जाकांचें फेस्त तें कळ्ळें फेस्त ह्याच जाकांचें फेस्त म्हणून ऑगस्टाच्या 4 तारखेर 100 जाणांनी म्हाका विशस धाडले. तुमी धाडिचे म्हणना धाडले. हांव खाली उडास काडलो कोण सांत मेरी वियांनीचो. तो जाणात की शिक्षण पाटी सकट सेमिनार पैकी खंयच्याय उपकारा पडनातलो. आ सकट ह्या जाकांचो सांत आ सकट ह्या जाकांक एक देख सेमिनारीन तो खंयच्याक उपकारा पडनातलो. शिकपांत पाटी सगळ्यांत पाटी पूण ताज्या देवास्पणांत ताज्या पवित्रपणांत ताज्या भगवंतपणांत ताज्या बऱ्या मनांत ताज्या बऱ्या सालींत बऱ्या गुणांत तो सगळ्यां प्रास श्रेश्ठ एक धाकलो पुरो. देखून शिकले व्हडले म्हणजे चिंते नाकात डिग्री जोडले व्हडले म्हणजे चिंते नाकात. कोण देव बिरांतीन चलता कोण देवाच्या मोगांची येता तोच व्हडलो. देखून तो निमाणी कितें बरयलां कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करो. सेवाक सोम्याचो सेवाक जाया सरस्वराचो सेवाक जाया म्हणचो अर्थ ताजो पाटलाव करता. अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. पळय आयकलें गे खंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाक आसा. आतां तुमी सरस्वतीची सेवा करताले कोण तुमच्या सांगात आसा? सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात. ह्या जाग्यार सरस्वतीची सेवा आमी करता वय हो जागो कोणाक समर्पीत जाला. हांगा ह्या आल्तारी कोणाक मान महिमान जातात तरी हांगा सरस्वतीची सेवा करतना आमचे सगळे कोण आसा कोणाची आमी सेवा करता तोच आसा. देखून तो निमाण कितें म्हणटा जेजू कोणी म्हजो सेवाक जाता कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव तो करूं. म्हजो पाटलाव करूं. अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो. देखून न्ही बापी म्हजे सवय पोती म्हजे सवय पवित्र आत्मा म्हजे सवय हांव तांची सेवा करता देखून हांव तांचे सवय पळय न्ही 1000 पावण देवाचें तुजे सवय. देखून कितले म्हजे कांतारां आसात. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका. आनी मानेक जेजू कितें म्हणालो म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. जाय की तुमकां देवाचो मान जाय की तुमकां देवाचो आशिर्वाद जाय की तुमकां तर कितें करीत जाय सोम्याची सेवा करीत जाय. तिस सोम्याची सेवा करूंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां मात न्ही देणी दिल्यात वेळ दिला बरें मन दिलां. देखून ह्या सेवेंत आमी आनी चड आनी चड भागीदार जावया. सेवा जायते नमनेची आसा वय मो देवाच्या उतर दिवची गायन करची संगीत खेळची जावं पुरो हांगासर देवाच्या उतर वाचची विनवणी करची हांगा येतेल्यांक वेतेल्यांक मोगान स्वागत करची मात्र न्ही हांगाच्या सर गरजांत हात मेळोवची जायती सेवा आसा. ह्या सर सेवेंत देवान तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां. बरें मन दाखया ह्या सेवेंत भागीदार जाया. हे भाग आमी जोडया मात न्ही देवाक आनी की महिमा जावं दी तुज्या म्हज्या आमच्या सेवे मुखांतर म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. आमचो जीवन मुझे सोमिया मूर्ते देणे म्हाका सोसारिया पयना जावये करे बलिदान. जीवन मुझे सोमिया मूर्ते सोसारिया पयला जावये करे बलिदान. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक
म्हणतात असल्यान जावं म्हण तुम्ही मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपच्या बेचादा वाग सगळेच पौर मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बाप्पा आमचें जिवीत एक जिवें बलिदान जावन आज तुका आमी भेटयता. जें आमी करता तें तुज्या मना खातीर महिमेक ते करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वरान सस्नाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पोतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो. हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें दखा पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगड्यापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भोगता सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय जय. ओ सर्गे तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदिनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेची कुस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कस्टमरां सुसंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पसोतान समेस मनशां पासून ते वारवतले. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थस गोट परगट होया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता. जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत तेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा के प्रीती म्हणजे विस्तारलेले तुझे पयस बेस म्हणजे देव परजस तुझ्या पुताचे क्रिस्ता सुमे सोडवून धर्मळ कल्ल्या बावट सोय आमचो बावट गटगतीर कर त्या सेकवाटांना आमी जी शंकर त्या सदैविक प्रीती मोगान सदान समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी ते सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता कोमरे देवाची सांगाती मगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें तुमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले उगडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली
आशांतली दाळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकेस्ते पिडे शेड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तंतल्या सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या भरोशा नत्र्याक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमेंतीक आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमच्या सोम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेनी केस साडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ते ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुमच्या भितरचे म्हाका पावना पूण क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळो आमेन सोम्या सोवेची येतेले देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा देवा तुम्ही लागी सर कृपा ताची जोडा ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा देवा तुम्ही लागी सर कृपा ताची जोडा ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा सोम्या सोवेची येते देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची जेसू तुम्ही स्वीकार करा मोगता सोकारा उतारताचे तुम्ही पाळा अडलावता सोकारा जेजू तुम्ही स्वीकार करा मोगता सोकारा उतारताचे तुम्ही पाळा अडलावता सोकारा सोम्या सोवेची येते देव दिता शांती सोम्या नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची बरे किते तुम्ही करा देवाक मनवून चला खुशी ताची तुम्ही सोदा आदर ताचो जोडा बोरे कितले तुम्ही करा देवाक मानून चला खुशी ताची तुम्ही सोदा आधार ताचो जोडा सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची प्रार्थोया बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या उतरावरीन तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू तें जिवीत जोडून दिलाय तेंच जिवीत आमी जोडून उदारपणी हेरां सगळें वांटून घेवचें बरें मन तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्प वेद देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर
जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच सांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे